बापा सर्गा आनी संवसाराच्या धनिया हांव तुका अर्घ येता तुजें आराधन करता तुका स्तुती करता तुका महिमा दिता कित्याक तूं वर्तो देव महिमेवन देव पवित्र देव देवाचो देव रायांचो राय सर पद देव तूं जावन आसय आम्हा सर्वांचो बापाय तूं जावन आसय देखून हांव तुका अर्घ येता वर्तो मोग तुवें आमकां आमचो केलय बापा तुजो मोग तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मारिफा सगळ्या संवसारांत तुवें कळीत केलें तुवें संवसाराचो असोय मोग केलो की तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारीत दान दिलय ताका सत्म्यांतल्यांचे न्हीद जायना जावच्या बगर तांकां साश्टीक जिवीत दिवचे खातीर आनी ताजो मोग केल्ल्यांक आनी ताजे उपदेश पाळटल्यांक तुज्या एकवटांत आनी जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत दवरचे खातीर पवित्र आत्मा बसयले बापा आनी त्या पवित्र आत्म्या मारिफात परत तुजो मोग कितले म्हणून आमच्या काळजान उदांड रितीन तुवें वतले बापा त्या पासून हांव तुका अर्घ येता तुज्या उतरा वरवीं तुवें आमकां जिवीत दिलें तुज्या उतरा वरवीं तुवें आमकां धैर्यादीक केलें आमकां जाणवाय गिन्यान आनी समजण दिली बरें आनी वायटाचे मदें अंतर तुवें आमकां कळीत केलें बापा आनी त्या उतरा वरवीं तुवें आमकां संतोश भरीत केलें बापा त्या पासून हांव तुका अर्घ येता आसतना हो थोडो वेळ हांव तुज्या पांय तळा समापन येता बापा तुज्या मोगान तुज्या एकवटान आसल्या सर भाव भयणीक म्हाकाय हांव तुज्या पांय तळा समापन वयता तुज्या वर्त्या मोगान आमी तुज्या पांय तळा धांवन येयल्या बापा हे उतर आयकतना तुवें बसयलो तो पवित्र आत्मो आम्हा सर्वांचे तूं धाड बापा उत्तर प्रकाराच्या मुजेरी तुज्या पवित्र आत्म्याचे सकत तूं वळय बापा आनी जे कितें हांव उलयता तें हरेकी तुवें फरमायलें उतर मात्र जायचें तुका जें कितें पवित्र पुस्तक बरें सांगता तें मात्र उसरांक तूं म्हाका फाव कर व्यर्थ उतरांनी बगर मोलाची उतरां उलोवंक तूं म्हाका फाव कर आनी आयकतल्यांनी तांचेच जाणवय तांचे सक्तेन बगर पवित्र आत्म्याचे सक्तेन बरोवन तें उतर आयकूंक आयकलां मात्र पावना त्या प्रमाणे जिवंक पाळोवंक आनी जिवी जोडूंक तूं आम्हा सर्वांक तूं फाव कर बापा हे सर मागणे हांव भेटयता तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 सोम्या थंय तुमी संतोष पावा परत्यान हांव सांगता संतोष पावा सोम्या थंय तुमी संतोष पावा परत्यान हांव सांगता तुमी संतोष पावा आत्तां हांवें सांगलें हें उतर सारकें सांगलां गी चीत दिला गी तुमी परत एक फुडें सांगता सोम्या थंय तुमी संतोष पावा परत्यान हांव सांगता संतोष पावा सारकें आसा गी एक उतर मिस केलें वय मू आयकूं तें उतर पवित्र पुस्तक कितें सांगता फिलिपिन्स चॅप्टर 4 वर्स 4 कितें सांगता फिलिपिकारांक बरयल्लें पत्र अवसर 4 आनी वोळ 4 कितें सांगता आमी आयकुया सोम्या थंय सदांच तुमी संतोष पावा सोम्या थंय सदांच तुमी संतोष पावा परत्यान हांव सांगता संतोष पावा सोम्या थंय सदांच आमकां संतोष पावो म्हणून देवाचे उतर उलोयता वय मू केवल शुक्रारा शनवारा ह्या साबाताच्या दिसा या कितें म्हणी एकाले म्हणी बर्थडे आसल्यार एनिवर्सरी आसल्यार क्रिसमस आसल्यार न्यू इयर आसल्यार त्या वेळार न्ही सदांच सोम्या थंय संतोष पावो म्हणून सांगता कित्याक सोम्या थंय सदांच आमी संतोष पावोंक जायची पळय आतां आमी एक जिणेंत आमी जिवन आसा आमी सांगता भावार्थी जिणी क्रिस्ताची जिणी क्रिस्ताचो आमी पाटलाव करन आमी जिवन आसा एका काळार जावंक पुरो क्रिस्ताक वळखनासतना ताच्या उतरा विरोध देवा विरोध आमी जिवन आसल्या त्या वेळार ती परिस्थिती दुसरी आसली आतांची परिस्थिती दुसरी आसा आनी ह्या जिणेंत आमी येयल्ल्या वेळार जायते कश्ट दगदणी निंदा अपमान जायते दुस्मान द्वेश अपमान हे पुरो आमकां सोसूंक मेळोंक की पुरो वय मू सदांच आमकां संतोष भरीत आमची जिणी आसतले सदांच आशिर्वादी जावन आसतले म्हण सांगूंक जायना जेजो पाटलो करचें म्हळ्यार ते एक कुरीस दिसान दीस व्हांवयचें म्हण जेजून आमकां सांगलां आनी ही परिस्थिती सदांच बरी आसता म्हण सांगूंक जायना आनी कितलीय ही परिस्थिती बिगाडल्यारी कसलीय परिस्थिती आमकां येयल्यारी त्या सर परिस्थितींत आमी संतोष बरी जावन राववा जे म्हणल्या खातीरच देवाचे सांगता सदांच तुमी संतोष पावा म्हणून कित्याक ह्या परिस्थिती पळोवंक घेवन लोकांक पळोवंक घेवन आमी संतोष सोडूंक जायना केवल तुमकां खरो संतोष जायची केवल सोम्याचेर मात्र आमी दिश्ट दवरूंक जायची कित्याक परिस्थिती आज बरी आसूंक पुरो फाल्यां बिगडूंक पुरो परत्यान बरी जावंक पुरो परत्यान बिगडूंक पुरो सांगूंक जायना थोडे लोक आज बरे आसूंक पुरो फाल्यां आमचो दुस्मान जावंक पुरो कांय सांगूंक जायना देखून आमचो संतोष सदांच सोम्यान आमी जोडीचे म्हणल्या खातीर सदांच तुमी संतोष पावो म्हणून सांगता देखूनच जेजून ह्या विशयान पयलींच आमकां सत्र दिल्लें आसा आनी जे वळखले ती सुरविल्ली ती भावार्थी लोक जावन दी ती क्रिस्ताची म्हणले ती भाव भयणी जावन दी तांचो संतोष एकामेकाचेर ह्या परिस्थिती पळोवंक घेवन न्ही तांचो संतोष केवळ सोम्या मात्र आसले ताका पळोवंक घेवन तांणी संतोष बरी जावन जियेताले
आनी ह्या विशयान जेजूनच तांकां पयलींच कळीत केला तुमी म्हाका वळखल्या उपरांत हे कश्ट दगदीन तुमकां सुखची ना म्हण सांगता. मार्काचो वांजेल अवसर 10 आनी ओळ 28 ते 29 पर्यंत कितें सांगता. मार्काचो वांजेल अवसर 10 आनी ओळ 28 ते 29 पर्यंत. मार्क चॅप्टर 10 वर्स 28 to 29 पर्यंत. तितल्यार पेद्रून म्हळें, आमी पळय सगळे सांडून तुजो पाटलाव केला. पेद्रो सांगता आमी पळय सगळे सांडून आमी तुजो पाटलाव केला. आतां जेजू क्रिस्ताच्या एकवटा येवचें म्हळ्यार संवसार कितें आसा पळय ते सांचेच जावन आसा क्रिस्ताचो पाटलाव करचे. हे सगळे आमी सांगाता घेवन तेजो पाटलाव करूंक तेजो मोग करूंक ह्या त्या सस्नाच्या जिवितांत पावूंक जायना. एका शिकवण्यांत ब्रदर विक्रमान एक ल्हानशी एक काणी सांगली तुमकां उडास आसा जाल्यार. ताणें सांगलें एकलो पर्वतार आसता खंय पांय निसून सकला पडटा. सकला पडटा पडटा म्हणटाना ताका एक हातीक एक जड मेळटा आनी झाडाक घट्ट धरून घेता आनी ते जड सोडल्यार सिधा तो खंत पडटा. आनी तसली एक परिस्थिती आसतना तो देवाक उलो मारता की देवा म्हाका बचाव कर, हांव हांगा उमकडून आसा म्हाका बचाव कर. आतां हांवें हात सोडल्यार हांव फालक्यान पूण हांव मरण वयता म्हाका बचाव कर म्हण देवाक तो उलो मारतना देव ताका जापे दिता खंय आनी सांगता खंय पुता तुजे हात सोड हांव तुका सांबाळटा म्हणटा खंय. तुजे हात सोड हांव तुका सांबाळटा म्हणटा खंय. तो एक झाडाक कशें धरून घेवन उमकडून आसा आनी सकयल व्हडलें एक फालकी आसा व्हडलें खंदक आसा. देव ताका सांगता हात सोड हांव तुका सांबाळटा. आनी तो सांगता कशें हात सोडचे, हात सोडल्यार हांव पडटा न्ही गी हांव नास जाता न्ही गी म्हण घेवन. पूण देव सांगता की तूं हात सोडला मात हांव तुका बचाव करता म्हण घेवन. देखून सबार जाण आमचे जिणी तशेंच जाला. आमकां आपले पुरा सांडून क्रिस्ताचो पाटलाव करूंक नाका. जेजू आमकां सांगता ते सोड आनी म्हजो पाटलाव कर म्हणटना ना ते सांगत आमकां जायची. ते हरेकी संवसाराचे कितें आसा ते सांगत जायची. ताजे उपरांत तुजो आमी पाटलाव करता म्हळ्यार जायना. देखून हांगा पेद्रो सांगता आमी सगळे सांडून सगळे होगड्यावन कितें सकट आसा हरेकी सांडून आनी जेजू पाटलाव केल्ले हरेकल्याक तुमी पळया. आतां पेद्रो जावं दी आंद्रे जावं दी जेजून तांकां आपल्या तक्षण तांचे दोनी सोडले, झाडां सोडले, बापायक सोडले, घर सोडले, बायल सोडले. मागीर जाकेवाक पळया जेजूक पळयल्या तक्षण ताणें आस्त बदीक सोडले. मागीर सामारेची स्त्री ताणें कळसो सोडले. मागीर आनी कोण आसा मगदलेची मरी तिणें ते सुगंध द्रव्य सोडले. आनी जेजूक एक फावटी तो ग्रेस्त तरणाटो मेळूंक केल्या टायमार ताका बी सांगता म्हजो पाटलाव करूंक जायची तर तुजें कितें आस्त आसा बदीक आसा पुरा सांड सोड आनी दुबळ्यांक दी आनी म्हजो पाटलाव कर तुका सर्गात देरवी आसतलें म्हणून. जेजो पाटलाव करचें म्हण तें आसा कितें आसा ते पुरा सांडचे होगडोवचे आनी जेजू आमी पाटलाव करचे. तेन्ना मात्र आमी ते मुखल्या जिवितांत मुखार आमकां जेजू सांगता मुखल्या जिवितांत आमकां कितें राखून आसा तें आमकां मेळटलें. मुखली वळ कितें सांगता. ताका जेजून जाप दिली सतच हांव तुमकां सांगता कोणी म्हजे पसत आनी सुवार्ते पसत आपलें घरदार आवय बापायक भाव भयणींक भुरग्या बाळांक भुंय बाट सांडीत जाल्यार तो ह्या काळांत 100 वांट्यांनी चड घरां भाव भयणी आवय भुरगीं भुंय बाट जोडून घेतलो. पळया जेजूच्या एक कोटान कितेंय आमी सांडला रे सोडला रे होगडयला रे ते व्यर्थ जावचें ना. जेजून बसयला ह्याच काळात तुमकां 100 वांट्यांनी लोकांक आतां 100 वांट्यांनी जोडूंक जायचे पूण एक वांटो धरला पळय ते होडूंक नाका. आमचे जिणी तशें जावन गेला. आमकां आशिर्वाद जायची पूण कितें आमकां त्याग करूंक सांगला पळय ते आमकां ओगडूंक नाका. आमची परिस्थिती तशी जावन गेला. पूण सर्विल्ली ती भावार्थी लोक तशी आसनातली. आतां आपल्या फाटल्या 3-4 हप्त्यान तुमकां असलीच ते शिकोवन तुमकां आयकूंक मेळटा आसा वय संवसाराचो त्याग करा. ते ग्रेस्त मनशाचे लाजाराचे पाद्रावाचे शिकवण्यात तुमकां आयकूंक मेळ्ळा संवसार साल आदार नाकात संवसारात त्याग करा दुडू पुंजय नाकात दुडवाचेर विश्वास दवर नाकात अशें प्रकार शिकवण जायते आयकूंक मेळनात आसा. आयकून आमी बारी संतोश बरी जाता कितले बरी शिकवण नेगी कितले बरी आमकां अर्थ बरे रितीन आमकां समजयता नेगी म्हणून जायते संतोश बरी जावन पाटी वतात. पूण कितल्या लोकांनी ते दुडवाचो मोकचे सांडला या पुंजयले पुरा भायर काडला या एकामेकाक वांटून दिला ते करूंक आमकां बारीक कश्ट. पूण 100 वांट्यांनी मेळटा म्हळ्यार आमकां ते जायचे पूण एक वांटो सांडी जे म्हण सांगता सोंडी ते त्याग करी जे म्हणटा ते आमकां करूंक नाका. पूण पळयता बस सांगता तुमी कितें होगड्याला आपलें येस काळार तुमकां 100 वांट्यांनी तुमकां मेळटले पूण मुखारीचे जो एक सत्राय दिता सांगतास दगदणी ताका सुख आशिना. दगदणी तुमकां सुख आशिना. एक कट्टिट्टा बुत्ती म्हूण सांगता पळय एक क्रिस्ताची म्हणल्यार लोकांक ह्या भावार्थी ह्या क्रिस्ताचो पाटलो घातल्या म्हणटल्यांक हे कश्ट दगदणी सुखचे ना म्हणून जिजो पयलेच सत्राय दिला. आतां कोणा कोणाचेर आमी बेश्टे म्हणी तांचे खबरे घोसून घेनी तांकां उपद्र दिवन गी तांकां कितें अन्याय आयकन घेनी ते आमचेर उपराटी जाल्यार आमकां कश्ट जाल्यार ते कश्ट सांगेनात.
बेटे आमी आमच्या स्वभावा वरवीं आमच्या गुणा वरवीं एकामेकाक कश्ट दिता एकामेकाचे उपद्र करता त्या देखून आमकां जायते दुस्मान उबो जाता जाल्यार तांतून आमकां जिवीत ना तांतून आमकां आशिर्वाद ना. पूण क्रिस्ता पासत तुमकां कश्ट दगदने निंदा आत्मा तुमकां सोसूंक मेळटा जाल्यार त्या पासत तुमकां कितें बसयला पळय ते तुमी जोडटल्यात म्हूण सांगता आनी सस्नीक जीव तुमकां मेळटले म्हूण सांगता. मुखार आयकुया. मुखल्या काळांत ताका ससनाचे जिवीत मेळटले. मुखल्या काळांत तुमकां ससनाचे जिवीत मेळटले. कितें तुमी होगड्याला ती हर एक तुमकां फावो जातले. देखूनच सुरविल्ले ती पवित्र सभा जावन दी सुरविल्ले ती क्रिस्तांवां जावन दी क्रिस्ताचे म्हणले जावन दी भावार्थी लोक जावन दी ह्या पासून तांचे जिवन आसले आनी तांकां कितें होगडला रे कितें सांडला रे तांकां कांय फरक पडनातले. आमी हांगा केवल एक दुडू हे आमचे भांगर आस्त हे धर्म हे रिती रिवाज्यो आनी ल्हानशे सांगते आमी होगडोंक कसो आमी इतले पाटी सरता. पूण सुरविल्ले ते लोक आसा पळय तांचे जीव सयत सोडूंक तेणे तयार आसले. तांचो हे पळय तांकां कांयच फरक पडनातले. तांचे जीव सयत होगडूंक तेणे तयार आसले. कित्याक तितून पर्यंत तांणी तो संतोश ताणें जोडून घेतले जेजूत. तितले तांणी जेजूक ते रूप म्हणल्यार बरें ताच्या मुखार तांणी दवरतले. दावीद सांगता न्ही की सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतात म्हणून त्या प्रमाणे सोम्याक ताणें सदांच ताच्या दोळ्या मुखार दवरून ताणें जिवन आसलें. पूण आतां पळय आतां काळ इतलो बदला लागी. आतां रेतीर एक वेचे म्हणल्यार म्हाका सैरीक जायची म्हाका घर जायची म्हाका काम जायची म्हाका भुरगे जायची म्हाका ते जायची म्हजे रीण फारीक जायची दुस्मान पयसो जायची. उद्देशच बदलून गेला आजकाल. आनी असले रेतीर खंयसरी तुमकां मांडून हाडटा जाल्यार थंय तुमी वेता जाल्यार आनी तुमकां मेळटा जाल्यार ते सोम्यान मेळचें न्ही. ते केवल तात्कालीक ह्या संवसाराक आसचे मात्र. पूण मुखार कितें बसयला पळय सस्नीक जिवीत ते आमकां जोडूंक जायना. त्या पासून जायते त्याग करूंक आसा होगडूंक आसा सांडूंक आसा जायते आमी कश्ट दूख आनी भोगूंक आसा सोंसूंक आसा. त्या खातीर जेजून आमकां आपण दिला. आतां परिस्थिती बदलला लोकूय बदललात तांकां सुखान जिवंक जायचे देखून लोकांक त्या प्रमाणे शिकवण दितात. पूण खरी क्रिस्तांव तशें जिवन नातले. आमी आयकुया रेवलेशन चॅप्टर 20 वर्स 4 to 6 कितें सांगता. जुवोंक केल्ले उगडापण अवसर 20 आनी वोल 4 तन 6 कितें सांगता. ते पयले पुना जिवनपणांत कोण भागीदार जातले आमी आयकुया. उपरांत हांवें थोडी शिंयासणां पळयलीं न्याय करूंक नेमलेले तांचेर बसलेले. जेजूक साक्ष दिवन देवाचें उतर परगट केल्ले खातीर शीस कापल्ले तांचे आत्मे हांवें पळयले. शीस कापले म्हळ्यार तांचो गोमटेसकांनी कातरले तांकां नाश केल्ले जीवशी मारले तसल्यांचे आत्मे हांवें त्या थंयसर सर्गींच्या राज्यांत त्या हातून हांवें पळयले म्हणजे जुवां सांगता. जेजू खातीर साक्ष दिल्ल्या खातीर आनी देवाचे परगट केल्ल्या खातीर ताणें कश्ट दूख जावन दी ह्या ताणें मरण पर्यंत ताणें सोंसून व्हरूंक ताणें पाटी सरले ना. आतां आमी गायले ते कांतार नेगी मरण जावं तलवार जावं शिपाई जावं दुडू जावं भांगार जावं कितेंय जावं म्हाका जिवीच्या मोगांत पयस करूंक ते गायल्यार पावना. त्या प्रमाणे आमची जिणी आसूंक जायची. हेब्रेवांक बरयले पत्रांत तुमी हाचे पयलीं तुमी आयकलां रगत वारूंचे पर्यंत तुमकां ते भावार्थाची कितें तुमकां साक्ष दिवची एक संदर्भ येयला की भावार्थ कितें रगत वारूंचे तितली तुमकां भावार्थाची परीक्षा जाला की तसली उज्या परीक्षा आमकां येयला की देव थोड्यांक कितें येवंकच दिना. तूं दुडू सोडूंकच तूं तयार न्हय. तूं ल्हानशे वस्तू तुमी त्याग करूंक तयार ना. तुमी खंय तान जीव दितले म्हजे खातीर देव अशें सांगता. तुमी ल्हानशे सांगते तुमी म्हजे खातीर त्याग करूंक तयार ना. तुमकां जीव सोडचे तसले रगत वाडोवचे तसले उज्या परीक्षा आमी कशें दिवचे म्हणून देव बरें कळीत आसा. ल्हानशे आमकां ते सांगता मोसर राग द्वेश ना बोगसाणे येत आमकां सोडूंक तयार ना. संवसारचे कितें तात्कालीकच आमी सोडूंक तयार ना जाल्यार आनी जीव तांचे संदर्भ देव आमकां कशें फावो करतले ह्या तसली एक परीक्षा कशें येतले. पूण हांगासर तांचो जेजूक साक्ष दिल्या खातीर तांचे शीस साहित्य ताणें कापल्ले म्हूण सांगता आनी तांकां कितें राखून आसले मुखार आमी आयकुया. तांणी ते मनजदीक जावं तिचे मुर्तीक जावं आराधन करूंक नातल्ले. तशेंच तिचो गुर्त आपल्या कपालार वा हातार घेवंकी तांणी इन्कार केल्ले. ते परत्यान जिवंत उठले आनी क्रिस्त समय 1000 वर्सां भर तांणी राजवटकी चलयली. 1000 वर्सां पर्यंत क्रिस्त येत्त संवसारांत हे मुखार घडोवंक कशें पवित्र पुस्तकान बरयलां. येत्त संवसारांत 1000 वर्सां पर्यंत क्रिस्त सेवे तांणी राजवटकी चलयले म्हूण सांगता. कोणा राजवटकी चलयले कोणान जेजू खातीर तांचे जीव सहित सोडलेले शीस सहित कापून घेतले तांणी म्हूण सांगली. कोणान जेजू खातीर कसलोच त्याग करून तांणी पाटी सरूंक ना. तांकां ह्या पयले पुनर्जीवनपण तांकां भागीदार जालें. कित्याक मुखार बरयलां बाकीचे तांणी तांकां पुनर्जीवनपण लाभूंक ना म्हणटा. मुखली वळ कितें सांगता
मेल्ल्यांतले बाकीचे मेल्ल्यांतले बाकीचे 1000 वर्सां काबार जाता पर्यंत जिवंत जावंक ना. ताणे जिवंक जावंक ना, ताणे कोण जावना, पूण मेल्ले थोडे बाकी आसात, ताणे आनी की न्हिदूनच आसात, पूण थोड्यांक देवान जिवंत उठयले. आनी क्रिस्त सभे 1000 वर्सां पर्यंत, 1000 वर्सां म्हळ्यार आमचे पवित्र पुस्तका प्रमाण आमचे जिणे कितले 60 या 70 वय बोळबले की असले 80 म्हणून सांगतात इतलेच. ह्या जिवितांत आमी हे तात्कालीक दोळ्याक दिसचे हे संवसाराक आमी अशें लबदून जियेतात ते 1000 वर्सां ते बी क्रिस्त सभे. आनी त्या काळार तो दुस्मानी देवसारी आसचो ना, ताका सांगलें पिचार करतले म्हणून तातूंत पवित्र पुस्तकांत आमकां आयकूंक मेळटा. त्या काळार तितले सूख संतोष वाळचे तो त्या काळार कसो आसूंक पुरो तो संवसार. पळय आमी केवल एक 60-70 ह्या मोठ्या जिविता खातीर कितें जाय व्हडले आमकां भाग आमी होगडून आसा पळय. आनी की ह्या संवसाराक लब धरले, दुडवाक लब धरले, आनी कितें आस्तीक लब धरले, हे ल्हानशे ल्हान राग मोसत ते करून जिद्द करून जियेतले लोक ते सासणाचे जिवीत हांगासर आमकां मेळचे कितले आमी होगडून आसात गे आमी पळय. पूण सुरू तशें नासले, तांणी तांचो संतोष आसा पळय. आतां संतोष म्हणटना तुमी चिंती नाकात, आतां बरें एक प्रेज वर्शीप चलोवन वयले ब्रदर विजय ब्रदरान, तातूंत आमकां संतोष जाले, गायन आयकून संतोष जाले, उतार आयकता बारीक खोशी येता, कोण म्हणजे भावार्थाची साक्ष दितना आमकां संतोष जाता, हांगा म्युजीक खेळटना आमकां संतोष जाता. तो संतोष न्हय, तो संतोष केवल ह्या जाग्यार मात्र, ह्या जाग्यार आयल्या टायमार जावंक पुरो बरें उतर दितना, कोण एक बरें गायना करतना, ताळो आयकतना, थोडे वाचतना सयती थोड्यांना बरें वाचतना गे म्हणटा संतोष बरें जाता. ते वय ते केवल तात्काळ तो संतोष न्हय, तो सोम्यातन मेळचो संतोष न्हय, ते आमी एकामेकांत आमी जोडटा, एकामेकांक सांगता आसतना तो आमकां एकामेकांत मेळचो संतोष तो जावन आसा. पूण हो संतोष ह्यो केदींच सरान तसलो संतोष जावन आसा, केदींच तो नपयस जायना. एक पळय तो संतोष मेळ्ळा उपरांत त्या संतोषा खातीर कितें होगडूंक तयार लोक जाता, कितें होगडूंक सय ती. हो संतोष कसो गे म्हणल्यार ताबोर गोडेर आसतना पेद्रूक जाल्लो पळय तो संतोष. हो संतोष कसो गे म्हणल्यार आतां मैजे पळय, आतां सिनाय दोंगरार आसतना 40 दीस 40 राती कांय खाण जेवण नासतना देवा सांगता तो उलोवन आसलो पळय, आनी तो संतोष तो जावन आसा. हो संतोष अब्रामाक मेल्कीसेदेक मेळ्ळ्या टायमार मेळ्ळलो पळय तो संतोष ते जावन आसा. जेजू पुनर्जीवन पूण जाला म्हणून आयकून घेवन ती मगदलेची मरी धांवली पळय तो संतोष जावन आसा. जेजूक पळोवन जाल्लो संतोष, जेजू शिसांक दिश्टी पडल्या वेळार जेजू त्या लोकांक ते शिसांक संतोष जालो न्ही तो संतोष तो जावन आसा. या म्हज्या गर्भांत सोमी सोडवंदर जल्माला न्ही गे म्हणून आयकून घेन ते मरयेक जाल्लो संतोष, या तिजे नामान आयकून घेन एलिझाबेथीक जाल्लो संतोष, तसलो संतोष तो संतोष आमी जोडूंक जाय. तो साश्टाक बाळचो साश्टाक जिवनचो संतोष तो जावन आसा. 1000 वर्सां पर्यंत असलेच संतोशान आमी आसतले आनी सासणाक आमी येत्त संवसारान येत्त संतोश आमी उरतले. ते सोडून आमी केवल मनशातान एक बरें उतार आयकूंक मेळ्ळे, कोणान एक बरें गायन केलें, बरें एक शिकोण दिलें, बरें एक साक्ष आयकूंक मेळ्ळें, तातूंत आमी संतोष जोडटा पळय ते सांजे भितर ते नपयस जातले. परतें आमकां हो संतोश जायची, परतें आनीक शुक्रार या, आनीक सनवार या, उरले दिसा तुमी कशें संतोशान तुमी जियेतले. त्या संतोशा खातीर तुमी सोम्यात सांगता सदां संतोष बरी जावंक जिवंक जाय. आनी त्या खातीर आपणाचे जीव सयत सोडूंक तेणी फाटी सरूंक नातले. पाऊल सांगता न्ही गे रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आवसर 8 आनी 30 आनी 6 कितें सांगता. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 36 कितें सांगता, त्या वेळार तांची परिस्थिती कशी आसली आमी आयकुया. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 36 पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, तुजे पासून दिसान दीस मरणाक आमकां तयार करता. पळय दिसान दीस हांव मरूंक सयत तयार आसा सोम्या खातीर म्हणून तो पाऊल सांगून आसा. हर एक दीस ताका मरणाची आपय, हर एक दीस जीव बेसो संदर्भ, तरी तो सदांच संतोष बरी जावन जियेतलो. आनीक वेळ आमी आयकुया 1 कोरिंथियन चॅप्टर 15 वर्स 31 कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अवसर 15 आनी 30 आनी 1 कितें सांगता. दिसान दीस आपूण त्या मरणाचे रिस्केर हांव आसा म्हूण सांगता. 1 कोरिंथियन चॅप्टर 15 वर्स 31 भावानो दिसान दीस हांव म्हाकाच मरणाच्या आपायांत घालता. दिसान दीस कित्याक तेणी दिसान दीस मरणाच्या आपायांत पडटले, कितले बंदर जाले जावन दी, कितले कश्ट जावन दी, कितले दगदणी जावन दी, कितले निंदा जावन दी, हर एक ताणें सोसून व्हरतले. कित्याक ताणें ह्या त्या सोम्याचो संतोष ताणें जोडलेलो देखून. आनी तांकां कळीत आसलें अनंत जिवीत म्हाका वचपाचें जाल्यार येत्त सोम्या सांगता रावल्यार मात्र हांव पावता. ह्या संवसाराक पळोवन घे, संवसाराक जिवन जियेल्यार म्हाका ते ससनाचें जिवीत मेळचें ना म्हण तांकां बरें कळीत आसलें देखून सोम्याच्या एक कोड्यान ताणें त्या प्रमाणे भद्र आसले, दृढ असले या थीर असले. केवळ आनीकी आमी हे संवसाराचे कितें म्हाका आस्त जायची, बदीक जायची, घर जायची, आनी कितें सैरीक जायची, म्हाका भुरग्याचे जाणे जायची, या काम जायची, येत्त आमी चिंतून आमी जियेता जाल्यार आमी कितें मुखार आमकां बसयला पळय तें आमी खंडीत जावन होक देता.
देखून सदांच आमचो संतोष सौम्यतें आमी जोडीचे म्हणजे त्या सुरू आमी आयकले संतोष पावा सदांच तुमी सौम्यतें संतोष पावा परतेन हांव तुमकां सांगता संतोष पावा म्हणून देखून ते आमी गायन करता न्ही एक सुरो हांव न्ही सोमी आसा मुजे थंय एक सुरो हांव न्ही सोमी आसा मुजे थंय ताजे संगी आसतना उपगण म्हाका बोगाना ताजे संगी आसतना उपगण म्हाका बोगाना चिनयेच्या दिसांनी सौम्याच्या त्या मेटांनी समकोतलो हांव गायनांनी जाणवेचो बूक अवसर 12 आनी वोल्ड 3 ते 8 पर्यंत आमी आयकुया विजडम चॅप्टर 12 वर्स 3 to 8 जाणवेचो बूक अवसर 12 आनी वोल्ड 3 ते 8 पर्यंत आमी आयकुया तुझ्या पवित्र देशाच्या पुरातन निवासांचो तुवें द्वेष केलोय हां हांगा जाणवेचो बूक बरयलो तो बरोवपी सांगता तो लेखक सांगता तुझ्या पवित्र देशाच्या परत वास तुझ्या पवित्र देशाच्या पुरातन निवासांचो तुवें द्वेष केलोय पुरातन निवासांचो तुवें द्वेष केलोय म्हणून सांगता कित्याक म्हळ्यार आतां पवित्र देश म्हळ्यार खंयचो देवाचो पवित्र देश खंयचो पोरण्या सोल्ल्यांत खंयचो इस्रायल वय मू देव तो पवित्र देश म्हळ्यार देवान विसरूंक काडलो तो देश मोगाचो देश जावन आसलो इस्रायल परजा आनी त्या काळार इस्रायलच्या त्या देशांत ही इस्रायल परजा इजिप्तावन त्या बासायला गांवाक वयचे पयले थंय पुरातन निवासी म्हळ्यार ते अमेलेकीत अनाकीम एक पिढी मोयजे ते 12 लोकांक धरता न्ही की तो देश तुमी पळोवन येया तो खबर काडा कशें आसा तो देश म्हणजे पळोवन येया म्हूण सांगतना हे 12 लोक गेल्ल्या टायमार तांचो 10 लोक पाटी येवन सांगतात वय तो देश बरो आसा वय पूण थंय अनाकीम जी येतात आनी कितें अमेलेकीचे संतत आसा राक्षसांची संतस थंयसर आसात आमी तांचे म्हाका धेंपे बरें दिसले म्हूण सांगतात न्ही की तेच ते राक्षसाचे संतस विशय तांकां बरयला ते पुरातन निवासियांचो देवान द्वेष केलो म्हूण सांगता कित्याक द्वेष केलो मुखार आमी आयकुया कित्याक तांणी कांटाळ्याच्यो करण्यो केल्यो तेणी कांटाळ्याच्यो करण्यो केल्यो आतां कांटाळ्यो म्हणटा समजता वय मू कितें कांटाळ्यो म्हळ्यार त्या ब्रदरान सांगलें न्ही की कांटाळ्यो आमी पातकां कांटाळूंक जायची खंयचे ते पाताक जायची ती पातकां आमी साणी जाल्यार त्या खातीर आमी कांटाळूंक जायची आनी देव केदींक आसा आपल्या देव आमी चिंचे नाका देव म्हळ्यार मोग देखून देव सर्वांचो मोग करता म्हण चिंचे नाका म्हळ्यार सर्वांचो म्हळ्यार पुराचो देव मोग करता म्हणजे ना पुराचो मोग करिना देव कोणाचो मोग करता वय पूण तशेंच थोडे सांगते देव कांटाळटा थोडे सांगते देव द्वेश करता तशेंच आमी बी त्याच प्रमाणे आसूंक जायची देव कितें मोग करता ते आमी मोग करूंक जायची देव कितें कांटाळटा या द्वेश करता ते आमी कांटाळूंक जायची देवाक खंय सरी पातकां हांव कांटाळटा म्हण सांगिना तांचो हांव द्वेश करता म्हूण सांगूंक ना तांचो आमी मोग करूंक जायची पूण तांचे भितर आसा पळय ते पातकां ते आमी कांटाळूंक जायची ते कांटाळो आसला मात्र आनी कोण पळय पाताक करून घेवन तांचो पातकान सूख भोगता पळया आनी मागीर देवाले देवा म्हाका बक्षी हांव पातकां पडलो हांवें तशें केलें अशें केलें म्हाका बक्षी म्हाका पातकां सोडून म्हाका कुरपा दी म्हळ्यार देव कुरपा दिना तेन्ना पयले तो पातकां तुवें कांटाळूंक जायची ते पातकां कांटाळा मात्र ते पातकां आमकां सुटका आमकां सोडूंक जोडूंक जाता पातकां करतना आमकां बारीक खुशी जाता मागीर पाताक जाल्ल्या उपरांत मागीर मोतीन खावचें सुकून पडलें परत्यान पाताक केलें न्ही म्हणून देवाले गेला देवान आमकां खंयची रुपां मेळना पयलीं तो पातकाचे कांटाळो येयची आतां कांटाळचें म्हळ्यार कितें आमी अशुद्ध वस्तू पळयतना कितें गलीज पळयता आमी एक फावटी नाका ते एक फावटी भायर अशें म्हणून तुमकां आनीकय बरे रितीन समजून चयल्यार एक जोक हांव तुमकां सांगता कांटाळचें म्हळ्यार कितें कांटाळचेच एक जोक तुमकां सांगता एक फावटी कितें जालें की म्हळ्यार एक फ्लायटर सुमार फ्लायट वयते आहले खंय प्लेन वयते आहले खंय ते प्लेन सुमार 25-30 जाणां एकूच फावटी वॉमीट केले खंय ओंकले खंय वॉमीट केलें म्हण समजता न्ही ओंकले खंय ओंकले पळोवन घेवन ते आसता ते एअर होस्टेस ते धांवन येयले खंय कितें जालें सक्कडी एकूच फावटी ओंकले न्ही काय जालें कितें प्रॉब्लम खाणान कितें म्हणी प्रॉब्लम जाले की तांकां परत विसरनाका म्हण कोणी उलोवंक तयार नात खंय तांकां वॉमीट जाला वयल्या वयर वॉमीट करतात खंय विसरनाका म्हणटात खंय कितें म्हण सांगल्यार सांगिनात खंय मागीर तो एकलो सरदारजी थंयसर बसून आसलो खंय तो पुरो पळयत आसलो खंय ते एअर होस्टेस पळयत आसलो खंय एअर होस्टेसान ताका पळयलें खंय आनी ताका वचून विसरलें खंय हे सकाळ वॉमीट केलो न्ही की तुका वॉमीट जालें की विसरलें खंय ताका ताणें सांगलें वय पयलें वॉमीट केलें हांवें म्हूण सांगलें खंय मागीर कितें कारण कित्याक हेणी पळय वॉमीट केलें की विसरलें ना म्हाका प्लेनीर जायना म्हाका वयर चडला कळ्ळें म्हाका वॉमीट जाता हांवें वॉमीट केलें म्हणलें तुवें वॉमीट केलें ताणें वॉमीट केलें ना हांवें वॉमीट केलें ताणें वॉमीट केल्लें न्ही तांकां हांवें वॉमीट केलें ताणें सांगता न्ही म्हाका पळोवन घेवन शी ते काले वॉमीट करता एक अशें प्रकार केल्लें तांकां बेजार जालें दिसता म्हणून घेवन हांवें तें वॉमीट केलें परत पियेलो
त्या देखील म्हाका तांकां बरो वॉमीट जालें म्हणटा तांकां बेजार जालें दिसता म्हणून तेणें कितें वॉमीट केल्लें आपणें तांकां नाका म्हणून तो परतून पियेलो खंय त्या देखून तेणी ते 25-30 जाणां वॉमीट केले की तुमकां आतां कांटोळ येयले की हाका म्हणटा ते कांटाळचे म्हणजे त्या प्रमाणे आमी पातकां कांटाळूंक जाय कशें येता तोंडा परत बदलले पळय तशें असले एक कांटळ आमचें थंय आसला मात ते पातकां सोडूंक जाता आतां आमी आयकुया ती ओळ थंय आयकुया कित्याक ताणें कांटाळ्याच्यो करण्यो केल्यो जादूविद्येची कामां केली आतां पळया कांटळाचे करणे कसले म्हणजे पुरा पवित्र पुस्तकांत सांगता जादूविद्येची ती कामां केली आनी अपवित्र रिती चलयल्यो अपवित्र रिती ताणें चलयलो भुरग्यांक ताणें निर्दयेन जिवशी मारली भुरग्यांक ते निर्दयेन जिवशी म्हणल्यार त्या काळार ते एक देव आसा ते मोलेक म्हण केलें की एक देवाचें नांव आसा देव तांकां ताणें तांकां जल्मल्ल्या भुरग्यांक ताणें कातरून ताचें रगत त्या देवाक ताणें समर्पीत करतले भुरग्यांकच ताणें भेटून दितले त्या वेळार तसल्यो एक रिवाजी आसल्यो ताणें भुरग्यांक निर्दयान ताणें जिवशी मारले म्हूण सांगता मागीर बलयेच्या जेवणा वेळार मनशाचें मांस केलें पळय मनशाचें मांस केलें म्हूण सांगता कसले कामां ताणें करनासले पळया आतां गालातकारांक बरयल्या पत्रांत एक कडेन तुमकां आयकूंक मेळटा मांस तुमी खाताले ते आतां मनशाचें मांस अशें खायनात थोडे लोक आसूंक बरें खाताले आसूंक पुरो पूण एका काळार मनशाचें मांस ते खावचे एक पातक ह्या संवसारांत आसले तुमी पोरनेसुलांत एक कडेन तुमी आयकला जाल्यार एक फावटी इस्रायल लोकांक आनी ते आराम गिखांचे एक देशा विरोध तांकां झूज जातना तांकां इतलो कठीण दुखळ येता गे म्हणल्यार त्या काळार लोकांक कांय खाण जेवण नासतना भुरग्यांक सयत आनी उकडून खाताले की आनी एक फावटी तो राय ते मळ्याचेर चल नासतना एक स्त्री येवन ताका बोबट मारता म्हाका एक कंदी नीत कंदी न्याय कंदी कितें जालें की सांगतना कालच्या दिसा आमी उरलेले हे स्त्रियेन म्हाका सांगलें आज तुज्या पुताक आमी उकडून खावया फाल्यां म्हज्या पुताक हांव तुका दिता म्हूण सांगलें पूण म्हज्या पुताक तेणी उकडून केलें आमी दोगांनी केलें आतां ताचो पूत म्हाका विचारतना ते दिवंक आयकना म्हाका न्हीद कंदी असले एक परिस्थिती इस्रायल लोकांक येयल्ली आसा म्हळ्यार भुरग्यांचें मांस खावचें भुरग्यांचे मांस खावचे तसली परिस्थिती येयल्ली आसा आनी त्या काळार ते कॉमन जावन आसले स्वाभावीक जावन आसले मनशाचे मांस खावचे आनी मुखार सांगता रगत पियेतले म्हूण सांगता आयकुया आनी तांचे रगत ती पियेली तांचे रगत ती पियेली गुपीत रितीन भाग घेवंक ती दीक्षीत जाली गुपीत रिती म्हळ्यार माट मंत्र करचे जावन दी या मेल्ल्या सांगता संपर्क करचे जावन दी काळोखाचे काम आसत न्ही की ते प्रकारचे खातीर त्या खातीर ताणें दीक्षीत जाली आवय बापूय निराधार जीव काडटली आवय बापूयचो निराधार ताणें जीव काडटली देखून आमच्या पुर्वजांच्या हातांनी तांचो नाश करूंक तुवें निर्धार केलोय त्या देखूनच देवान तो बसयलो गांवांत कोण जीव नासले पळय तांकां परत भायर धांवडले त्या खातीर तांकां कित्याक एक राष्ट्राक अनेक राष्ट्रांत विंगड केले गे म्हळ्यार ताणें असले कांटाळाचे कर्ण थंयसर जावन आसले त्या खंयच्या इस्रायल देशांत कानानगार म्हणून तुमी जायते नांव आयकलां त्या देशांत असले कांटाळाचे कर्ण जावन आसले देखून देवान इजिप्तान ताणें मिसळिल्ल्या लोकांक भायर काडटा आनी ह्या देशांक नाश उडयता आनी तांच्या बदलाक ह्या इस्रायल प्रजांक थंयसर जिवंक दिता आतां हे सांगले उद्देश कितें म्हळ्यार मुखार आमी आयकुया असले कांटाळाचे ताणें ताणें करनासलें देवाचे गूण पळया देवाचो स्वभाव पळया मुखली वळ कितें सांगता आनी हे परी सगळ्या देशां प्रास तुका चड मोगाचो आसलेल्या देशांत देवाच्या भुरग्यांचे योग्य परजेन वस्ती करूंक तुवें निर्मिलें मुखली वळ पूण ती पुरातन निवास्यां मनशां देखून पुरातन निवासी मनशां देखून तुवें तांकां दया दाखयली तांकांय तुवें दया दाखयली आतां आमी आयकलां इतले कांटळाचे कर्ण ताणें करनासलेली देवा विरोध ताणें आसलेली देवाची सांगता तांकांय देवान दया दाखयली म्हूण सांगता आतां दया विशयान सांगचेला आदल्या हप्त्यांत विजय ब्रदरान ते शिकोवन दिलें न्ही की देव बदलना म्हणलें शिकोवन दिल्या टायमार तुमी आयकला जाल्यार ब्रदरान सांगलें देव केदींकच बदलना ताचें मन बदलना ताचें उतार बदलना देव केदींकच बदलना पूण एक संगतीन देव आपल्याचें मन बदलयतला म्हूण सांगलें उडस आसा की खंयचे सक्ती म्हूण घेन कोण एकलो पाताक वळखता जाल्यार कोण म्हण दया मागता जाल्यार कोण एकलो काकोट मागता जाल्यार ते एक संगतीन आपले देव शिक्षा दिवचे कडेन शिक्षा दिनासतना या विघ्न धाडचे कडेन विघ्न धाडिनासतना आपल्याचें मन बदलिता म्हण देवाची दया विशयांत काकोलते विशयांत या मोगा विशयांत आसा पळय कितले उरला रे ते हर एक दीस आमी उडास करूंक जायचे हर एक दीस सकाळी उठल्या घडये देवाचो मोग कितले देवा तुवें म्हाका आज उठयलें न्ही की तुजी काकोल कितले दया कितले म्हगे सकाळी बी आमच्या मागण्याच्या वेळार आमच्या भावा रोशनानी ते देवाचे काकोलते विशयां उडास काडले मागीर परत प्रेजन वर्शीप करतना ब्रदर विजयानी त्या काकोलते विशयां उडास केले आतां परते पळय देवाचे काकोलते विशय उरलेले तितले पावान कितलो काकोल दाखोवन आसा पळय आनी आदल्या हप्त्यांत ब्रदरान ते शिकोवन दिते आसतना जॉना प्रवादी विशयांत शिकोवन दिवन आसलो आनी जॉना प्रवादीक जावन दी त्या निनेवाच्या लोकांक जावन दी कशें देवांक काकोल दाखयले म्हणून ते
उतारकांड दाखयत आसतना हांवें ते एक सुरू जॉना प्रवादीचें पुस्तक सुरू जावचे पयलें ते प्रस्तावना आसा न्ही की इंट्रोडक्शन म्हणटा पळय ते हांव वाचून आसलो ते आमी आयकुया तातूंत सैती पळया देवाची काकूळ कितलें बरें करून वर्णन केलां पळया तातूंत जॉना प्रवादीच्या पुस्तकाचे सुरू जावचे पयलें प्रस्तावना आसा तातूंत दुसरे पॅराग्राफ आनी तिसरे पॅराग्राफ मात्र आमी आयकुया ते एक पटी वाच बाबा जॉनाचें पुस्तक ते देवाचे काकुळतीक मीत दुसरे पॅराग्राफ तावन आमी आयकुया निनेवाचो लोक पदकान जियेतलो तांणी पदकाक पाठ करून देवाशी परतुंचे खातीर जॉनान तांकां सत्राय दिवंक जाय म्हूण आदेश दिवन देवान ताका निनेवाक धाडलो पूण निनेवाचो लोक इस्रायला कडेन दुस्मानकायेन जियेतलो आतां ह्यो निनेवाचो लोक आसा पळया ते इस्रायलाचे दुस्मान जावन आसले कशें आतां इंडिया पाकिस्तान आसा पळय तशेंच निनेवाचो लोक इस्रायलाचो दुस्मान ते जावन आसले आतां आमकां समजूंक जाय जी मुखार सांगता जॉना प्रवादी कित्याक त्या देशाक वचूंक आयकनातलो म्हणजे मुखार सांगता असल्या लोकान सारके वाटेक येवन ताराण जोडचें जॉनाक पसंद जावंक ना त्या लोकांनी म्हणजे दुस्मानांनी बदलूंचे नाका तांणी तारान जोडचे नाका तांणी देवाचे आशिर्वाद जोडचे नाका ते आसून दी खोट्यान जिवन दी आनी देवाचो क्रोध तांचे देवोवन दी आनी तांकां तांचो सत्यानाश जावं दी म्हणून जॉनाचे मतींत आसले तशें आमच्या मतीन कितले आसा आसूं की बरो वय दुस्मान तांकां जे खातीर मागणे करिनात तांकां भोगसूंचे सोडा तांचे खातीर मागणे घातले नात तांचे खातीर दया मागतले नात थंय पटी देव आमचे मुखार आहा पळय थोडे दुस्मानाक उपजोवचे त्याच कारणां खातीरच आमची परीक्षा जावचे खातीर आमी कितलो देवाचे कितले आमी आयकता कितले आमी भोगशीता कितले तांचे बद्दल आमी मागता दुस्माना खातीर मागोवंक शिकयला आमकां वय दग दितले पासून तुमी मागोवंक जायची तुमकां शिराप घालतले तुमी आशिर्वाद घालूंक जायची हे पवित्र पुस्तक सांगते आसा खाली घर बंगला आनी कितें कार सैरीक हे न्ही हे खंयचे हे केदळा सुरू जाल्ले म्हाका कळत ना पूण पवित्र पुस्तकान हे आका परस चड मावत दिवं ना पूण दुस्मानाचो मोग करीजे तुमकां शिरापतल्यांक आशिर्वाद दिजे थोड्या लोकांचे आमकां वळख आसना ते जाय म्हणून देव थंय पटी आसा पळय तांचो वळख नासल्या लोकांक हे आपले आमकां दुस्माना मुखांतर मारिफत तांची वळख जायशी करता म्हळ्यार तो लोक दुस्मान जावन आमचे वळख जायशी करता कित्याक म्हळ्यार तांचे पासून आमी मागत जाय म्हणल्या खातीर आनी हांगासर पळया आतां ह्यो निनेवाचो लोक इस्रायलाचो दुस्मान जावन आसात मात्र न्ही खोटो लोक जावन आसा देवाचे विरोधी आसा देवाच्या भुरग्यांचे विरोधी आसा पूण देवाची काकूळ कितली गी पळया आतां म्हज्या भुरग्यांचो दुस्मान न्ही गी म्हजो दुस्मान न्ही गी म्हणून तांकां नाश करूंक देवान चिंतले गी कितले काकूळ दाखयता पळय देव सयती आमी आतां हांगा मागीर पाटया एक उतर आयकूंक पाटया लुकासच्या वांजलांत अवस्था 6 आनी 35 कितें सांगता लूक चॅप्टर 6 वर्स 35 कितें सांगता आमी आयकुया मागीर पाटया पूण तुमी तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा तांकां बरें करा पाटी घेवची आशा नासता उश्णे दिया तवळ उदंड जावंक पावतलो तुमचो प्रतिफळ तुमी जातल्यात भुरगीं परमोन्नत देवाची केन्ना परमोन्नत देवाची भुरगीं जातल्या मुखार आमी आयकुया कित्याक तो अनुपकार्या आनी खोट्या थंय दयाळ अनुपकारी आनी खोट्या थंय देव दयाळी जावन आसा दया दाखयता आमी दाखयता एक पिटी आमकां अनुपकार केल्या उपरांत परत ताका उपकार करूंक आमी वचना कोणी खोटो म्हणल्या उपरांत पयस रावता तांकां आमी बरें करूंक वचना ही आमचे मनशाचे गुण तशें जावन आसा पूण देवाचे गुण तशें न्ही अनुपकारी आनी खोट्या थंय तो दयाळी जावन आसा भाग्यवंत थंय आनी पातका थंय या बऱ्या थंय या वायट थंय तो सूर्य उदय करता या पावस पडयशें करता देवाची दया इतली जावन आसा आतां पाटी वचून थंय खंय रावले पळय ते आमी आयकुया देखून देवाचो आदेश पळी नासता पळून देवंक ताणें प्रयत्न केलो पूण तो सुफळ जावंक ना तो निनेवाक गेलो आनी निनेवेचेर येवची आसा ती क्यास्त ताणें परगट केली निनेवेच्या सगळ्या लोकांन रायतान सुरू करून निमाणे व्यक्ती पर्यंत प्राचित केलें देखून देवान निनेवेची दया केली आनी ताचो नाश करूंक ना मुखार जॉनाचे पुस्तक देवाचे काकुळतीक मीत मेर ना म्हूण शिकयता जॉनाचे पुस्तक देवाचे काकुळतीक मीत मेर ना म्हणून शिकयता देव पातक्यांक शिक्षा दिता जाल्यार तांचो पुरतो नाश करचे खातीर न्हय बगार तांकां सारके वाटेक हाडचे खातीर तो शिक्षा दिता तांकां सारके वाटेक हाडचे खातीर शिक्षा दिता पाताक रडतल्या सगळ्यांची देव काकुळत करता ही काकुळत जुदेवांक मात्र सीमित न्हय
सगळ्या बगार संसाराच्या सगळ्या लोकांक ती मेळटा, सगळ्या संसाराच्या लोकांक ती मेळटा. देव मनशामध्ये पक्षपात करिना म्हूण जॉनाचें पुस्तक दाखोवन दिता. पळय ह्या प्रस्तावनांत अर्धो बायबल आमकां समजता वयमू. देव पक्षपात करिना, काकुळत केवळ सुदैवांक मात्र न्ही, पक्का वळखतल्यांक देव काकुळत दाखयता. ताचे काकुळती मीत मेरना कितले उतर हांगासर बरयला पळय. देखून हांवें ते वाचयले कितले म्हणून. कित्याक म्हणल्यार पळयता पुस्तकांत तुमी वाचतना पुराय वाचल्यार बरें वयमू, जायती जाणवाय आमकां मेळटा. तशें आतां आमी पाटी वशा जाणवायचो बूक आवसर 12 आनी वळ 18 कितें सांगता. जाणवायचो बूक आवसर 12 आनी वळ 18 कितें सांगता आमी आयकुया. पूण सक्तेन तूं भोव व्हरतो जाल्यार, पवित्र पुस्तक सांगता देव सक्तेन तूं भोव व्हरतो जाल्यार मोवाळायेन तूं नीत करताय. मोवाळ्यान तूं नीत करताय आनी व्हड दयाळायेन आमचेर अधिकार चलयताय. व्हड दयाळ्यान तूं आमचेर अधिकार चलयताय. सक्ता परस व्हरतो देव जावन आसा, ताजे सकत ताका कोणाकी आट आपोवंक जायना. पवित्र पुस्तकान सांगला न्ही की सगळो दर्यो आपल्या हातान तो मेसता म्हणून, अशें हातान तो घेता म्हणून. आमकां हांगातल्यान पळयतना तिशींतले तड आमकां दिसना, पूण तितलो व्हडलो दर्यो आसा तो आपल्या हातान तो मेसता म्हणून. नेकेत्रांक ताणें मेजून दवरला, तांकां नांव आनी आपयता. तो देवान येतना दोंगर थरथरता म्हूण सांगता, भूंय पृथ्वी कामता म्हूण सांगता, आनी सकड मनजाती परताचे स्तुती करतात म्हूण सांगता. खंयचे एक वस्त ना या एक खंयचे एक जीव येना ताका ताच्या उतराक पाळो दिनासतना रावची. तितलो सत्यवंत देव तूं. परिस्थिती बदलून सो अस्तित्वांतले अस्तित्वान हाडचे शुन्य तर सगळे उपजन शे केल्लो देवाचो देव कितलो व्हरतो देव तो जाल्यार ताजे काकुळत पळया कितले मोवाळ्यान तूं नीत करताय, कितले दयाळ्यान तूं अधिकार चलयताय. पयले आमी आज देवाचे काकुळ ताजे काकुळ जाणा जावचे पयली ताजी पदवी कितले अधिकार कितले ते सकत कितले बीन आमी जाणा जावंक जायची. इतलो व्हरतो देव जाल्यार तो कितले मोवाळ दाखयता, कितले काकुळ दाखयता, तर ताजे मुखार आमी कोण कितें जावन आसा. आमच्या जिणेविशयी ते बरयला वयमू जाल्यार आमी आयकुया. जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 14 जाकोबाचें पत्र अवसर 4 आनी वळ 14 कितें सांगता. देवाची पदवी कितें, मोवाळे कितें, दयाळे कितें आमकां समजले. आतां आमी कोण, मनीस कोण आमी आयकुया. जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 14 कितें सांगता. फाल्यां कितें घडटलें तें तुमकां कळीत ना. तुमची जिणी म्हळ्यार कितें, तुमचे जिणे म्हळ्यारच कितें. थोडोसो काळ दिश्टी पडचे, थोडोसो काळ दिश्टीक पडचे आनी उपरांत मायाक जावचे धुवरे बरी ती. थोडे काळ दिश्टी पड मायाक जावचे धुवरे परी ती. एक थोडे धुवर आमकां दोळे दिसता, एक वारें येयल्या उपरांत ते मायाक जाता वयमू. आमी हांगा व्हडले सांगता तो 100 वर्सां जियेलो, 120 वर्सां जियेलो, 80 वर्सां जियेलो, अशें आमी व्हडपण जियेता. पूण ते देवाक एक तात्कालीक ते जावन आसा. एक प्रत्यक्ष जालें मायाक जालें. आनी कडेन ताणा बरी म्हूण सांगला, मनीस एक किडो म्हूण सांगला, एक सावळी म्हूण सांगला. मनशाचें जिवीतच कितें. आतां जिवीत कितें म्हूण कळ्ळें, आमचे थंय हंकार कितले आसा. एक तात्कालीक थोडो काळ दिसचे ह्या जिणेंत आमचो हंकार कितले, मनशाचो हंकार कितले, गर्व कितले, ताचे अधिकाराचे बळ कितले, हे हंकार कितले. आज ह्या शिकवणेंत आपल्याक 2 संगती आमी समजूं जाला पुरो. एक देवाची पदवी कितले, ताचे सामर्थ्य कितले आनी ताचे दयाळे कितले, आनी आमचे सामर्थ्य कितले, आमची जिणी कितले आनी आमचो हंकार कितले. हे 2 संगती ह्या सगळ्या शिकवणांत समजला रे पुरो. देव खंय आसा आनी आमी एक ह्या केवल किडे म्हणटा पळय आमी खंय आसा, हे आमचे हंकार कितले आमी दाखयता. देवाचे सामर्थ्य कितले आमी आयकुया. किर्तनाचो बूक अवसर 9 आनी वळ 2 ते 4 कितें सांगता. साम चॅप्टर 90 वर्स 2 to 4 पर्यंत कितें सांगता आमी आयकुया. देवाची पदवी कितें, सकत कितें सांगता आयकुया. पर्वत जल्मा येवचे आदी, पृथ्वी आनी संसार उत्पन्न जावचे आदी, ससनातावन ससना पर्यंत तूं देव. पर्वत येवचे आदी, कितें उपजोवचे आदी, ससनातान ससनाक तो आसा आनी ससनातान ससनाक तोच देव तो जावन आसा. मनशांक तूं परतून धुळीक धरताय आनी म्हणटाय तुमी मनशानो चला परतून. कित्याक तुज्या दोळ्या मुखार 1000 वर्सां येवन गेलो त्या कालच्या दिसा बरी, रातच्या एका पहारा बरी. पळय 1000 वर्सां येवन गेल्यार ते एका रातच्या पहाऱ्या बरी म्हूण सांगता आनी एका दिसा बरी म्हूण सांगता. ते कांयच न्ही देवा म्हाका. तितलो व्हरतो तो देव जावन आसा. पूण आमी थंय इतले हंकार दाखयता, गर्व दाखयता, त्या देवा मुखारच आमचे हंकार आमी दाखयता. आदल्या आमी आयकले हंकाराचे विरोध तो उबो रावता, तसो आड करता, ताका तो आड रावता म्हणून घेवन. हंकारांक केदेंकच तो वयर येवंक दिना. आमचे हंकार कितले. आनी आजकाल ह्या शिकपा वरी जावं दी, ह्या दुडवा वरी जावं दी, या कितें एक आस्त आसा बदीक आसा म्हणून घेवन जावं दी, या बरे कंपनीन काम करता म्हणून जावं दी, बरे कॉलेजीन शिकता म्हणून घेवन जावं दी, या थोड्यांक सोब्याचो हंकार, थोड्यांक कुडीच्या बोळाचो हंकार, थोड्यांक जाणवायचो हंकार, थोड्यांक बुधवानकायचो हंकार, थोड्यांक देण्यांनी भरला म्हणलो हंकार, थोड्यांक बरे उतार उलोवंक येता म्हणून हंकार.
म्हळ्यार उतराक उतरां दिवंक येता, कोणा मुखार हांव जिखून येता म्हणलो अहंकार. कसले पुरो अहंकार आमी दवरून घेवन जियेता. आनी तरणाट्याचें आनी चडच हे दिसून येता आसा आजकाल. निमाण्या दिसान अशें घडटलें म्हणजे पळयत बसतना पयलेंच ते सांगलें आसा. असले पुरो अहंकार जिवन घेवन दवरून घेवन आमी जियेता. हो अहंकार केवळ मनशा मुखार न्ही, देवा विरोधच आमी दाखयता. असलो अहंकार आमी देवा विरोधच आमी दाखयता. ते थोड्यांक ते एक संवय आसा. आतां साकट्यांक म्हूण सांगूंक जायना, ते गाद आसा न्ही की स्त्रियांचो प्राय इसरनाचो आनी दादल्यांचो सांबाळ इसरनाचो म्हणजे. आतां स्त्रियांक आसा पळय थोड्यांक ते संवय आसता तेजे प्राय विशयांत म्हजी प्राय कोण उणें सांगल्यार बरें तांकां खुशी वयमू. आतां एक 25 वर्साचें चेडूं आसा म्हण चिंत्या, ताका तूं 30 वर्साचें बरें दिसता म्हण ताका राग येता घेयना. तशें प्राय विशयांत भारी तांकां काळजी आसता थोड्यांक आनी पुरा. तर कोणा म्हण एक थोडे म्हातारे जाल्यांक सांगती ओ तूं बरें 18 वर्साचें बरें दिसता म्हणल्यार तांकां भारी खुशी. दादल्यांक ते पुरा कांय ना. थोड्या दादल्यांक आसूं की पुरो, पूण थोड्या दादल्यांक आनी पुरा ते प्राय विशयान पुरा कांय ना. पूण थोड्या स्त्रियांक चेडवांक आनी पुरा त्या विशयान मस्तो आसता. पूण म्हणजे सवाल कितें गे म्हळ्यार आवय बापायक आमी पाटी जाप दितना, तांचे विरोध आमी उलयतना, तांचे विरोध आमी आमचो ताळो उबारतना, तांकां आमी पाटी जाप दितना ताळ आमची प्राय कित्याक उड आसा केन्ना हे आमी समजून घेवंक जाय. हे स्त्रियांक हे चेडो उणें प्रायेचे म्हूण कोण सांगतात पळया, तांकां आवय बापाय पाटी जाप दितना, तांकां पाटी उलयतना, तांकां जोर करतना, तांचे मुखार तांची संवसारी जाणवाय दाखोवंक आर्ग्युमेंट करतना तेन्ना कित्याक ही प्राय उड आसा केन्ना, तेन्ना ही प्राय खंय वता, तेन्ना ताचे मतें कित्याक येना हो आनी हांव म्हजी 25 वर्सां मात्र म्हज्या आवयक 50 उतराला 60 उतराला, ह्या मालगाड्यांक अविधेय जातना, मालगाड्यांक उठ बस करतना म्हजे प्राय आनी 30 न्ही गी, हांवें उलोवन सुद्दां मालगडो 70 वर्साचो न्ही गी म्हणून त्या वेळार आमच्या ह्या तरणाट्यांक कित्याक प्राय उड आसना. हेर वेळार बरें प्राय उड आसता, प्राय उणें सांगल्यार बारीक खुशी जातात. थोड्यांक अनेक अहंकार आसता. आतां खाली स्त्रियांक म्हण सांगचें म्हणलें, दादल्यांक चेड्यांक थोड्यांक ते एक संवय आसता, म्हजें हांव म्हाका म्हणलें एक अहंकार आसता. थोड्या जाणां तांकां सांबाळ आसता एक 15-20 हजार तांकां ते सांबाळून दीस काडूंक कितें जायना, तितले कश्ट आसता जाल्यार तांचो अहंकार कितले सगळे घरच आपूण चलोवन व्हरता म्हणल्यार बरी ताणें अहंकार दाखयता. थोडे तरणाटे, थोड्यांचे तरणाट्यांचे सांबाळ इतले उणें आसता की पूण आपुणूच घर चलयता म्हणल्यार बरी. तांकां एक तांचेच जोडवान एक वस्तू घेवंक की आनी कितें घेवंक की तांकां तांक आसना. थोड्यांक कितें सांगचें आसतना तुजे पयशान तुका एक तुजे कितें वस्तू घेवंक ताका तांक ना. रावनचें बापायच्या घरांत, जेवणचें बापायच्या घरांत, कितें आसा तें पुरो दिल्लें बापायन आवय बापायन, आनी इतलो बरें तुका सांबाळ्ळें आवय बापायन, पूण तांकांच ताणें अवैध जातात, तांचेच विरोध ताणें उलयतात, तांकांच ताणें पाटी जाप दितात, तांचे विरोध तांचे अहंकार दाखयतात. आमच्या ऑफिसांत एकलो आसलो मॅनेजर, तो पयल्या म्हज्या ऑफिसांत एकलो मॅनेजर आसलो, सिनियर मॅनेजर तो बी, आनी ताजो बापाय व्हडलो एक बिल्डर. ते बिल्डराचे कन्स्ट्रक्शन सायट आसा, म्हाका तो नांव उड आसना, व्हडलो बिल्डराचो पूत तो. आनी ताका कांय ना, जाणवाय ना, शिकप बरें आसा, कांय जाणवाय ना, कशें टीम चलोवची कशें उलयची कांय ताका जाणवाय ना. आनी म्हजो एकलो फ्रेंड आलो, ताणें दिल्ले अदीक प्रसंग सर ताका, ताणें केन्ना ताका सांगून चिडूनचें आसलें, ह्यो बापायच्या गुस्तार आसा सायबा, बापायचे दुडवाचेर ह्यो दीस काणगेन आसा, हेजे बापायन ओट्टू केल्ले पयशे गिशे कांय नातले आपळे, हेजे तांके ना आपळे, ताजे खातीर एक अंडरवेअर घेवंक दिसता ताका तांक ना म्हणून ताणें केन्ना चिडूनचें आसलें. तुजेच पयशे ना, ताजेच पयशे ना, जोड एक अंडरवेअर घेवन चितले तुका तांक ना, तुज्या बापायचे गुस्तार तूं आसा म्हणून ताका ते मॅनेजराक सिनियर मॅनेजर ताणें सांगचें तो आसलो तशेंच ताणी, कांय एक जाणवाय ना, कांय कशें उलयची या कशें हे करची कांय ना, बरें कॉलेजीन शिकला, बरें दुडू आसा, आनी ताका कोण आनी पयशे गिशे दिवन घेवन ते सांगतात न्ही गी ते काय कितें म्हणटात अल्ला मेहरबान तो गदा पैलवान म्हणटात पळय तशें. बापायन काय पयशे गिशे दिवन घेवन ताका एक बरें एक पोस्ट मेळाशें केला आसूं की पुरो. IBM म्हणल्या कंपनींत सिनियर मॅनेजर जावन आसलो, म्हजी पयली कंपनी ती तळा तशें. मागीर अनेक भुरग्याक हांव वळखता, अनेका कंपनींत तो आसलो, तोय तशेंच ताका एक 15-20 हजार कितले सांबाळ आसले, ताका सांबाळ एक 5 दिसांनी काबार जाताले. मागीर ताणें आवय फोन करून सांगचेलें म्हाका सांबाळ धाड मागीर. ताका ताजे सांबाळांत ताका दीस काडूंक ताका जायना, हर एक फावटी आवयक फोन करचे. बापाय लेगीत सांगिनातलो, बापायक सांगल्यार ताका राग येतले, पूण हांवें काले करचे बापायचे पयशे काले म्हणजे फटी सांगून घेवन एका मागीर ट्रान्सफर करचे आसले. असले पुरो आमचे तरणाटे आसात, तांकां एक तांच्या पांयाचेर उबे रावंक तांकां कळना, एक घर चलोवन कळना, तांचे प्राय उणी म्हूण दाखयतात. पूण आवय बापायक विधेय जातना, तांकां मालगाड्यांक विधेय जातना कित्याक आमची प्राय उड आसना, आमचे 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 कितें म्हणटा स्टेटस आमकां उड आसना, आमचो कितें दुडू आमकां उड आसना, आमचे जाणवे कितले उड आसना. आवय बापाय नासल्यार आमी खंय आसते आसलो न्ही गी, हे आमी समजून घेवंक जायची. देखूनच एक उतार सांगता किर्तनाचो बूक अवसर 70:5 आनी वड 5 कितें सांगता. Psalm chapter 75 verse 5 कितें सांगता आमी आयकुया.
किर्तनाचो बूक हांव 17:5 आनी वोड 5 कितें सांगता, सर्गा विरो तुमी शिंगा उबार नाकात म्हण सांगता पळया. सर्गा विरो तुमची शिंगां उबार नाकात, हंकारान बरोवन उलय नाकात. जावं उदेन तिंतावन, जावं अस्तम तेतावन, जावं अरण्यतावन वडवीक येवची ना. बगार देव सुमनसुबीदार, एकल्याक तो सकला उडयता, दुसऱ्याक उंच उबारता. सर्गा वेळा तुमची शिंगा उबार नाकात म्हणून सांगता. कित्याक म्हळ्यार आतां हे आवय बापाय जावं दी, या गुरू जावं दी, या मालगाडे जावं दी, या आत्मीक बापाय जावं दी, या कोणी जावं दी, आमचे मालगाडे जावं कोणी जावं दी, ते दिला देवान दिला वैमू. आमकां आमच्याच कुशेन आमकां आवय बापाय जोडून घेवंक जाता की. हे आमकां जाय आतां आत्मीक बापाय जाल्यार रे आमकां आतां म्हाका जायलो आत्मीक बापाय हांव स्वता म्हळ्यार जाता की. एका काळार आमकां देवाची तरी जाणूं येनातल्या टायमार आमकां देवाचें तर आयकूंक कळीत ना. आनी इतले वर्सा खंयच्या फिरगाचें आमी जियेला हांव पळय, ते दिसा आमचे आत्मीक वडील आत्मीक बापाय म्हणून चिंतून आमी आसले आमकां देवाची तरी कांय जाणवं येनातली. आनी असले संदर्भार देवान आमकां एक आत्मीक बापाय दिला जाल्यार, या आवय बापाय आमकां दिला जाल्यार, एक गुरूंक आमकां दिला जाल्यार, या मालगाड्यांक आमकां दिला जाल्यार मार्गदर्शन दिवचे खातीर आज तरणाट्यांक हे मस्त गरजेचें ते जावन आसा. कित्याक आज जायते हंकार सडला ह्या तरणाट्यान, देखून जायते जाणां आज पडून गेलात न्ही गी. एक भयण गेल्ले खंय अरबेच्या देशाक, ताका आतां पाटी धाडला खंय आवय बापायचो आशिर्वाद घेनासतना येयला गेला म्हण घेवन. एकल्याक पाटी धाडले खंय वेतना, आवय बापाय की बेसांव घेनासतना ते गेल्ले, ताका पाटी धाडला. ते अरबे बारी हुशारात, आवय बापायचे कोणाचेर आशिर्वाद ना पळय तांकां मागीर सत्य नासत म्हणून तांकां सही ती कळीत आसा. कित्याक म्हळ्यार आशिर्वाद नातले येवन घेवन तांच्या कंपनीन काम केल्यार ते उद्धार जायना, तांची कंपनी बी उद्धार जायना. आज जायते कंपनी परत पळोवन वयता कित्याक तेणी आवय बापायक अविधेय जाल्या देखून, मालगाड्यांक तेणी अविधेय जाल्या देखून. देखून आवय बापायक आमी मान दिवचें म्हणून सांगता. एफएस घरांक बरयल्ले पत्र 6 आनी वोड 1 कितें सांगता. एफिशियन्स चॅप्टर 6 वर्स 1 कितें सांगता आमी आयकुया. भुरग्यानो, तुमच्या आवय बापायक खाल जावन चला, तुमच्या आवय बापायक खाल जावन चला, हे तुमचे कर्तव्य, हे तुमचे कर्तव्य जावन आसा. हे आवय बापायक खाल जावन चलचें एक कर्तव्य जावन आसा. आतां आवय बापाय कितले वर्सां आमकां सांबाळटात, तितले वर्सां म्हणून आमी आवय बापायक सांबाळल्यार पुरो कितले गे व्हड जावन आसा. एक भुरग्याक आवय बापाय 20 या 22 वर्सां म्हणून सांबाळटाल्यार ते आनीक उरली 20 या 22 वर्सां तांच्या आवय बापायक सांबाळल्यार पुरो तितले एक व्हडच ते जावन आसा. आनी आतां त्या वेळार सांगलें न्ही की प्राय उणें देखून सांबाळ उणें देखून आमी आवय बापायक विधेय जायचें म्हणलें म्हणून अर्थ न्ही. म्हळ्यार तो कितले एक पदवेचेर आसल्यार, कितलो व्हडलो अधिकार जाल्यार, देशाचो प्रायम मिनिस्टर जाल्यार या प्रेसिडेंट जाल्यार ताणें आवय बापायक खाळ जावंकच आसा वैमू. एक कर्तव्य म्हूण सांगता. मात्र न्ही म्हणयो बूक हांव 23 आनी वोड 22 कितें सांगता. प्रोवर्ब चॅप्टर 23 वर्स 22 कितें सांगता आमी आयकुया. म्हणयो बूक हांव 23 आनी वोड 22 कितें सांगता. तुका जल्म दिल्ल्या बापायचे, तुका जल्म दिल्ल्या बापायचे उतर आयक, आनी तुजे आवयचो तिचे म्हातारे प्रायर तिरस्कार करिनाका, तिच्या म्हातारे प्रायर तिरस्कार करिनाका. मात्र न्ही सिराक असो बूक हांव 7 आनी वोड 27 तान 28 पर्यंत. सिराक चॅप्टर 7 वर्स 27 to 28 आमी आयकुया. सिराक असो बूक हांव 7 आनी वोड 27 तान 28 पर्यंत. सगळ्या तुज्या काळजान तुज्या बापायक मान दी, आनी तुजे आवयची प्रस्तुतपणाची दूख विसर नाका. तुज्या आवयची प्रस्तुतपणाची दूख विसर नाका. आनी 28 ताणी तुका जल्म दिला म्हण उगडास दवर, तुका जल्म दिला म्हण उडास दवर. ताणी तुजे पसत केला तें तुज्यान कशें पारीक करूंक जायत. ताणें केल्ले ते त्याग जावन दी, ताणें केल्ले तो मिना जावन दी, भुरग्यांक ते पाटी दिवंक जाता गी. काल एक दुडो रुपार हांव दिता म्हणल्यार उपरांत ते पाटी दिवंक जाता गी. कितले आमी त्याग करूंक आसा, कितले तांकां विधेय जावंक आसा. जावंक पुरो ती सुकून उलयतात आसूं की पुरो, या तांकां जाणवाय ना आसूं की पुरो, या सूख करता ते आसूं की पुरो, जाल्यार तांकां विधेय जावंक आसा. थोड्यांनी जायते लोक हांगासर येतले आत्मीक बापायन कितें तांच्या भुरग्या विशयान कितें जोर केले, तांकां जोर केले पाटी केले. पूण आज कितें पळया, आतां एक भुरगे हुशार नासल्या टायमार, या घोव हुशार नासल्या टायमार, या बायल हुशार नासल्या टायमार कोणाची गरज पडटा आसा पयले. थोड्यांक देवाले की मागचे कशें तांकां उलो मातशें म्हण कळीत नासल्या टायमार आत्मी बापायकच फोन करची की नाका. या देवाचे उतर दिता, या कोणाक पळय आत्म्यान भरलात पळय तांकां फोन करून उलयची की नाका. त्या देखूनच आमी तांणी आतां कोण म्हणे आतां तुमकां बेश्टेला रे, कितें म्हणे सूख दाखोवन दिला रे. हांवें पयलें चिंचे कितें गे म्हळ्यार आतां मुजे बी सूख दाखोवन दिल्लें आसा, देवाचे दितल्यांनी मुजे बी सूख दाखोवन दिल्लें आसा. तेणी तें जावं तांच्या मतें ना आसूंक पुरो, पूण म्हाका आयकतना हे उतर म्हाकाच म्हणून हांवें घेतलें आसा. पूण हर एक फावटी हांवें चिंचे कितें गे म्हळ्यार एक उतर म्हाका आयकूंक मेळ्ळा जाल्यार हांवें चिंचे आनी तूं म्हजें सूख आसा गी चिंचे पयलें. आनी तूं म्हजें सूख आसा गी, सूख आसा जाल्यार बरेंच न्ही गी. सूख आसा जाल्यार हांवें तितूंक जायचें, सारकें करूंक जायचें, सारकें आसा सांगलें. मग हांव सूख करते आसा आनी ह्या जाग्यार आत्मी बापाय जावन दी, ह्या हेर भाव जावन दी, म्हाका ती दिता जाल्यार हे स्विकार करूंकच आसा, हे ती दिवंक आसा. आनी तूं म्हाकाच बरेंपण आसा न्ही गी.
हे पयलें चिंतून पळोवचें. जर तर हितून म्हजें सूख ना आनी जाल्यार आतां कोणी सूख करून म्हाका म्हजें सूख दाखयत आसा या म्हाका बेश्टेत आसा त्या जाल्यार हांवें अशें चिंतचें आसूं दी म्हजें सूख ना जाल्यार म्हाका बेश्टनी म्हाका मेळ्ळा ही एक म्हजी परीक्षा म्हण चिंतचें, म्हजी सोंसणिकेची परीक्षा म्हण चिंतचें. देवूच ह्या भावा मार्फत ह्या सेवका मार्फत म्हाका म्हजी परीक्षा करता म्हण चिंता आनी हे वर्थ परीक्षा जावन आसा. तुमच्या मोगाच्या मनशा मार्फत या तुमकां ह्या संदेशान दिल्या मालगाड्या मार्फतच तुमकां देव थंय पटी ती शिक्षा मेळाशी करता या तुमकां तिदोणी मेळाशी करता बेश्टणी मेळाशी करता कित्याक तुमची सोंसणिके पारखुवचे खातीर. तुमी कितले खालते आसात तुमी कितले सोंसणीक आसात जावंक थोडे पटी उतर दितले सुकूंक पडोवंक पुरो. आमचें सूख ना आसूंक पुरो सगळ्या पासून एकातरांचें सूख ना पूण उतर दितल्यान कितें म्हणजे सूख उरलेलें आसूंक पुरो. त्या वेळार बी तुमी समजून येची ही तुमची परीक्षा जावन आसा. ही परीक्षा ह्या सेवकांनी करची न्ही देवातूनच तुमची परीक्षा जावन आसा. त्या परीक्षेन तुमी पास जाया पळया त्या परीक्षेन तुमी सोंसणीक जाया पळया मुखार कितले आशिर्वाद तुमकां राखून आसा पळया. पेद्रुतान आमी शिकूंक जायची ताका सांगता म्हाका सैतान म्हूण सांगला रे तो येवन म्हाका सांगता सोम्या तुका सोडून आमी खंय वयचे तुका सोडून आमी खंय वयचे सोम्या तुजे लेगीत आसा उतर सस्नीक जिविताची. जायते लोक साबा सोडून गेले आज तांणी कितले होगडून घेतले म्हणजे एक पिढी आमी चिंतून पळोवंक जायची. केवळ तांच्या म्हालगाड्यांक ते अवैध जाले आवय बापायक ताणें अवैध जाले आत्मीक बापायक ताणें अवैध जाले त्या खातीरच. आनी केन्ना आमी हांचे विरोध आमी अवैध जाता या तांकां आमी विरोध करता तेन्ना तांचे विरोध न्ही हे आमी शिंगा उबरता सर्गाचे विरोध जावन आसा. आनी तेन्ना देवूच आमचो दुस्मान जाता देवूच आमच्या विरोध तो उबो रावता. आदल्या हप्त्यांत आमी आयकलें हंकारा विरोध देवच उबो आसा म्हणून. आनी असलेच एक हंकार दाखोवंक येता एकलो एक राय ताचे विरोध देव कशें उबो रावता आमी आयकुया. दानियेलाचो बूक अवसर 4:26-30 पर्यंत 26 to 30 पर्यंत आमी आयकुया. दानियेलाचो बूक अवसर 4 आनी वळ 26-30 पर्यंत आमी आयकुया. 12 महिन्या उपरांत तो बाबिलोनाच्या रवळेराचे माळयेर समकत असताना ताणें म्हळें कितलें व्हड बॅबिलोन म्हजे वर्ते सामर्थ्येन म्हज्या वैभवाची कीर्ती खातीर हांवेंच तें बांदलें न्ही. आतां पळया ताळा आमी आयकलें न्ही की मनशाचे जिणी म्हळ्यार कितले म्हणजे आतां उडसा खाडा एक धुंवऱ्या बरी जावन आसा एक किडो तो जावन आसा एक ताणा बरी जावन आसा असो एक राय अशें ते एक माळ्यार उबे रावन घेवन ताका सगळे बाबिलोन ताका दिसतले आनी तो सांगता कितले व्हडले हा बाबिलोन. आतां परत आयकुया तितू व्हडलो कितले व्हडले बाबिलोन म्हजे वर्ते सामर्थ्येन म्हज्या वर्त्या सामर्थ्येन म्हज्या वैभवाचे कीर्ती खातीर म्हज्या वैभवाच्या कीर्ती खातीर हांवेंच तें बांदलें हांवेंच तें बांदलें न्ही गी. हंकार म्हळ्यार तुमकां आतां समजायची हांव म्हजें म्हाका पण हांवेंच तें बांदलेलें म्हज्या कीर्ती खातीर म्हाका हांवें केल्लें तें म्हज्या वैभवान तें केल्लें म्हणून बाबिलोनाचो राय नेबुकदनेझर तो हंकार उलयतना तक्षण ताका कशें जाप येता पळया. ही उतरां रायाच्या तोंडांतली भायर पडना फुडें सर्गीत हांवें एक ताळो आयकलो. नेबुकदनेझर राया तुजे विशीं असो निर्णय केला राज्य तुज्या हातांतलें काडून घेतला. आतां ह्यो ताळो खंयच्या देवदूतांचो न्ही खंयच्या प्रवाद्यांचो न्ही देवाच्या सेवकाचो न्ही सर देवाचोच हो ताळो जावन आसा. सर्गार्थान तो सांगता नेबुकदनेझर राया तुजें राज्य तुज्या हातांतलें काडून घेतला तुज्या हातांतलें काडून घेतला. मुखार तूं मनशांच्या समाजांतलो बहिष्कृत जातलोय. खंयच्या मनशा मुखार तुजे पदवी दाखोवन आसले कितले अधिकार दाखोवन आसले तो व्हडलो राय म्हूण सांगतले न्ही गे त्याच मनशा मुखार त्याच समाजा मुखार तूं बहिष्कृत जातलोय. आनी रानवट मनजती सवें तूं वस्ती करतलोय. रानवट मनजती सवें तूं वस्ती करतलोय. बैलां भाशेन तूं तण कातलोय आनी भोवरतो देव मनशांच्या राज्याचेर अधिकार चलयता. पुरो बैला भशेन तूं तण खातलोय बहिष्कार जातलोय तुजें राज्य सान तुजें तण काण व्हरतलें म्हणून देव तर सांगता. असो एक हंकारान तो उलयता देखून ताका सर्गांतन सर देवच ताका आड रावता आनी ताका सांगता तुजें राज्य सान आजच तुका काण व्हरतलें आनी तो तशें जाता. तो मागीर बहिष्कार जाता ताका बैला भशेन तो तण खाता आनी लोक ताका तिंपी उडयता ताका तिरस्कार करतात. असा एक शिक्षा जावन आसा कोण हंकार दाखयतात त्या लोकां खातीर. आतां हंकारा विशयान हांव कितें उलयता म्हळ्यार एका काळार हांव ते एक हंकारी मनीस जावंक जियेला ह्या संवसारान. एका काळार देवाक वळखोवच्या पयलें हांव एक कंपनींत हांव काम करनासलो. त्या कंपनीक वेचच्या पयलें आनेका बऱ्या कंपनींत हांव काम करनासलो. ऑक्विन म्हणल्यार आनेका कंपनींत काम करनासलो. थंयसर काम करून जाल्ल्या उपरांत तें म्हजें काम गेल्लें मागीर म्हाका फर्स्ट कंपनीन म्हाका काम मेळ्ळें हांव थंय गेलो.
थंय गेला उपरांत म्हणजे एक संवय असले म्हणजे सांगता न्ही की 4-5 लोक असले केन्नाय त्या कंपनी विशयांत पाड उलोवचे ही कली डब्बा कंपनी साहेबा सांबाळ बरें ना हांगा मॅनेजर सामानात हांगा हे सिस्टम सामान हांगा फॅसिलिटी ना हांगा कॅब फॅसिलिटी ना कांय फॅसिलिटी ना हांचे कॅफेटेरिया बरें ना अशें आमी पयलेचे कंपनी कंपॅरिजन करून घेवन ती कंपनी बरी आसली थंय बरें सांबाळ असले थंय बरें इन्सेंटीव असले हांगा अशें आसा तशें आसा केन्नाय दुसरो ते रावचे आहले एक दीस सारकें काम केलें ना 7 म्हयने हांव थंय आसलो तांतूं सुरूचे 1-2 म्हयने ट्रेनींग म्हूण गेले आनी दुसरे आनीक 2 म्हयने म्हणजे ते एक्सेस काम करना तातूंत गेले मागीर आनीक 2 म्हयन्यांत 1 म्हयनो हांवें काम केलो आनी 1 म्हयनो नोटीस पिरियड मागीर हांव भायर आयलो ते काम हांवें सोडलें मागीर ते सोडून कारण दुसरें आसा ते सांगूंक जाता लांब जाता पूण ते सांगिना पूण त्या कंपनींत हांवें काम सोडलें काम सोडून भायर येयला उपरांत म्हजे जायते फ्रेंड्स आनी आसले तांचे मुखार हांव उबें रावून घेना निमाणे दिसा ते म्हाका सेंड ऑफ दिवचे दिसा ते कंपनीक पळोवन हांवें सांगलें आसा अशें सांगलें हे डब्बा कंपनीक आसा पळय आनी म्हज्या जिवनांत हांव पांय दवरना म्हणून तांच्या मुखार हांवें सांगून हांव फाटी येयलो ह्या कंपनीक आसा पळय म्हज्या जिवनांत हांव पांय दवरना म्हूण सांगून हांव फाटी येयलो अशें हांवें ताका हांकार दाखयलें देखूनच पळया ताच्या उपरांत ते कंपनींत काम भायर येयल्लो उद्देश दुसरो आसलो पूण ते म्हाका ते सुफळ जावंक ना की ते हांवें चिंतलें त्या प्रमाणे जावंक ना देवस मागीर ते विरोध रावलो आनी म्हजे खंयचे कामां निर्फळ जायशें केले मागीर सुमार 8 म्हयने म्हाका काम नासतना हांव आसलो 8 म्हयने खंयसर म्हाका काम मेळना कितले प्रयत्न केले खंयसर म्हाका काम मेळना मागीर म्हजे एक बिनम चिंतून गेलें म्हजोच एकलो मामा आसा तो एक व्हडले तो इंजिनियर तो व्हडले एक कन्स्ट्रक्शन सायटान तो काम करनासलो प्रोजेक्ट मॅनेजर जावन घेना ताच्या सायटांत काम नासलें पूण म्हजे खातीर ताणें एक ल्हानशें काम दिल्लें 2 म्हयन्या खातीर म्हणून काम दिल्लें 2 म्हयने हांगासर काम कर मागीर तुका बरे कंपनी मेळ्ळा उपरांत तूं मागीर सोदून घेवन वच म्हणून 2 म्हयन्या खातीर म्हाका काम दिल्लें ओटू काम ना ओटू रावतलो मागीर ते कंपनी आमकां लागीत आसले म्हज्या घरांतून ती कंपनी चड कांय पयस नासले सुमार एक 3-4 किलोमिटर आसले पूण म्हाका वचूंक सुमार 1.5 किलोमिटर सल वचचे आसले मागीर ताजे उपरांत ते बसाय सारकें ना वेळार बसाय मेळनातले ते शेअरिंग ऑटो म्हणून आसा पळय शेअरिंग ऑटो पळयला तांतून विचारता अशें एक बसून आसतात पळय हांगा एकलो बसता ड्रायव्हराच्या हांगा एकलो बसता फाटल्यान रोवाड आसता थंय एक 3 जाणां बसतात मागीर फाटीं आनी 3-4 जाणां बसून घेवन ते शेअरिंग ऑटो 10,000 रुपया दिवन घेवन आपूण व्हरचे आनी म्हाका सल वेताना म्हणजे त्या हांव सुमार इल्ले मागण्यान परत येयला देवाचें तर आयकून घेवन इल्लेशें म्हाका एक बरें आनी वायटाचें इल्लें म्हाका जाणवें म्हाका मेळ्ळां देखूनच म्हाका हे बऱ्याक पडलें हे अशें एक संदर्भ आसा पळय म्हाका हे बऱ्याक पडले देवान म्हजे हांकार मोडचे खातीर असले संदर्भ हाडले जावन आसा आनी केन्नाय हांव 1.5 किलोमिटर हांव सल वेताना म्हज्या मतींत केन्नाय येवचें आसलें पयलेचे कंपनींत कॅब येतले घरा वर एक कॅब येतले आपूण व्हरतले ऑफिसान सोडतले थंय परतेन मागीर आपूण घरा सोडतले आतां म्हजी गत पळय आतां हांव चलून वयती आसा आंग पुरा भिजता म्हाका घाम पुरा येवन घेवन आंग पुरा भिजता आनी त्या शेअरिंग ऑटोचेर ते पुरा येतले पुरा ते लेबर कामाक वयशित ते लोक ते तांकां एक घाम येवन आसता तांचो घाम म्हाका म्हजे घाम तांकां पुरा मिक्स जावन घेवन पुरा घाणांत बुडून घेवन मागीर ऑफिसा पावतना पुरा घामांत बुडून घेवन इतले घाण येतले म्हाका घाण येतले मागीर ताजे उपरांत तें बसूंक म्हणून बरें आसा की ते एक ल्हानसो एक स्टाफ थंय एक एसी ना कांय ना अशें ते 4 फॅनां घालचे मागीर थंय सडवड बसूंक येना थंय जळारी सोंपचे जाल्यार म्हाका एक उडास येवचें हो पयलेचे कंपनीक एसींत आसलो आतां हांगा जळारीचे मार खावन आसा मागीर पयलेचे कंपनींत बरें व्हडले कॅफेटेरिया आसले हांगा कांय कॅफेटेरिया ना कांय ना घरांत तांकां म्हणल्यार रांदून वरीची आनी ते हून करूंक एक ओवन म्हणून आसा की थंय ओवन आसले हांगा ओवन ना बेळशेले सीदूच खायची मागीर पयलेचे कंपनींत एलिवेटर आसले वयर सकयल वचूंक ना जाल्यार हे आसले लिफ्ट आसले हांगा लिफ्टी ना कन्स्ट्रक्शन सायट थंय काले आसता लिफ्ट गिफ्ट काले आसता सरलून तसाची सरलून सकयल येयची 10वे फ्लोराक वचत जाल्यार सरलून तसाची सरलून सकयल येयची ते पुरा म्हज्या जिणेंत घडतना पळय म्हाका पुरा देव आसा पळय पयलेचे म्हाका उड आसा घातलो पळय तुका कितले बरें आसले पळय तूं केन्नाय फुरपरतलें न्ही ते कंपनी डब्बा तो ते मॅनेजर डब्बा ते सांबाळ बरें ना ते फॅसिलिटी बरें ना म्हणून तूं फुरपरतलें न्ही की आतां पळय तुजें गत कितें जालां म्हाका कशें एक उड आसा घेतलें वयर सकयल देंवतना म्हाका लिफ्टाचे उडास येवचे चलतना कॅबास उडास येवचे मागीर स्टाफान बसतना एसीचो उडास येवचे मागीर उलोवंक कोणी मनशां म्हणी आसा कोणी नासले पुरा तांचे कामां व्यस्त आसतले हांव मात काम नासलें बरें ओट्टू म्हाका म्हळ्यार ते काम नासलें ओट्टू वचून घेवन म्हाका काम दिल्लें ओट्टू टायमपास करून घेवन पूण बरें आसलें एक देवाच्या एकवटांत हांव येयल्लो देखून केन्ना हांव मागणेर हांव आसलो देखून इल्लें खालतेपण हांव शिकलो मागीर निमाणें कितें जालें की म्हळ्यार 2 म्हयने ते मामान म्हाका टायम दिल्ले 2 म्हयने भितर तूं काम सोद मागीर काम सोडिचें म्हूण सांगतना म्हाका खंयच्या कंपनींनी म्हाका काम मेळना निमाणें म्हाका तेच कंपनी खंयचे कंपनी डब्बा म्हण हांव भायर येयल्लो पळय तेच कंपनीन म्हजे थोडे फ्रेंड्स आसले तांतून एकल्या म्हाका फोन केलो आनी सांगले ह्या कंपनींत हायरींग चलता तूं येते की विचारलें तेच कंपनीन
मागीर आतां काल कशें खंयसरी काम मेळ्ळां न्ही गे म्हणून परत्यान थंय गेलो इंटरव्यू दिले देवाचे दयेन म्हाका पास जालें कामूय मेळ्ळें तेत्त कंपनीन तेत्त लोकां मुखार परत्यान हांव जॉयन जालो पयशे पयले थंय आसतना हांकां दाखयतालो देवान म्हाका हांवें सांगलें न्ही की ह्या कंपनींत हांव जीण बरो आनी केन्ना हांव म्हजो पांय दवरचो ना म्हूण सांगलें न्ही की तेच कंपनी देवान म्हाका पाटी आपूण हाडली मागीर 6 म्हयने खाली 1 म्हयनो मात काम केलें न्ही मागीर हांव जायते शिकलो मागीर देवाचें तर आयकून घेवन पाद्रावचें तें शिकवण आसा आळसाय म्हूण घेवन ती एक शिकवण आसा तुमी कोंकणी ऑफिसान काम करता जाल्यार ती शिकवण आयकाची कित्याक म्हळ्यार ती शिकवण आयकून म्हाका जायते म्हाका कळीत जालें कशें 8 वरांची काम 8 वरांतूच करची कामात आमी आळसाय करूं नजो मालगाड्यांक आमी विधेय जायची जायते विशय आमी कामान चोरी करूं नजो अन्याय करूं नजो प्रामाणीक करची हे पुरा तांतून हांव शिकला उपरांत मागीर दुसरे फावटी त्या कंपनीन वतना आपले ती म्हाका एक शिकोवंक जालें तितलेंच दुसरे फावटी देवान म्हजी परीक्षा केली हेजे थंय खालतेपण आसा की ना की म्हणून मागीर परत्यान हांवें केन्ना दुसरूंक येवं वचूंक ना कोणाक कांय आड उलोवंक येवं वचूं ना म्हजें काम प्रामाणीकपणी करतलो काम चड कांय ब्रेकी घेनातलो बऱ्या मोगान करतलो आनी प्रामाणीकपणान नियातीन करतलो देखून देवान मागीर सुमार 8 म्हयने पर्यंत म्हाका तें कामां दवरलें मागीर आनीक बरे कंपनीन म्हाका देवान म्हाका काम मागीर फावो केलें पूण पळया आमी सांगतात न्ही थंय पटी परत्यान हांव तें पांय दवरना परत्यान हांव खंयसर वचोन आमी सांगता पळया ते आमच्या हंकाराची उतरां देखून देव मागीर परत्यान तेच गांवांत या त्याच परिस्थितींत या त्याच घरा वचूंक आमकां फावो करता देखून केन्ना दिवस आमी आसा पळय देवान आमकां कितें दिलां पळय ताजे विरोध केन्ना दिवस आमी उपरां हाडचें न्ही कंपनी जावं दी कॉलेज जावं दी घर जावं दी थोड्यांक एकूण म्हाका आवय बापाय दिलात एकूण म्हाका भाव दिलात एकले म्हाका घर दिलां एकलो म्हाका गांव दिला एकलो म्हाका परिसर दिला अशें पर आमी उलयता आमच्या हातांत आसल्या विशयान कितें आमकां दिला जाल्यार जावंक पुरो इल्लेशें आमकां गरजे तें कितें आमकां देवान आमकां दिलां पूण तेज्या विरोध केदेंकच आमी फुरपोवचें न्ही तेजे विरोध आमी शीण उलोवचें न्ही आनी उलयल्या टायमार केन्ना देव काण व्हरतलो पळय तेन्ना मागीर आमी लजेक पडटलो मागीर अयो आसले ती डब्बा स्कुटी जाल्यार व्हडना ती आसतली ती बरी आसतली आतां चलना तो सजी न्ही गी पयले घर म्हणे आसले आमचे म्हणल्यार घर आसलें आतां भाड्याच्या रुमांत रावचे न्ही गी पयले काम म्हणे आसलें आतां हांगा जाळाराची मारखान आसा न्ही गी त्या मागीर उडासाक येता हांगासर नेबुकड्यान जर रायक तेसच तिस्त गत फाव जाले बैला भशेन तो तण खाताले म्हूण सांगलें आनी मुखार कितें जाता आयकुया आनी रानवट मनजो दिसा तूं वस्ती करतलोय बैला भशेन तूं तण खातलोय आनी बोवर तो देव मनशाच्या राज्याचेर अधिकार चलयता कोण मनशाच्या राज्याचेर अधिकार चलयता आनी आपणाक जाय ताका तें तो दिता म्हूण भोव वर्तो देव मनशाच्या राज्याचेर अधिकार चलोवन वर्तो देव तो जावन आसा आनी ताका जाय आसल्यांक तो दिता म्हूण घेवन तुवें वळखून घे सर 7 काळ तुजे वयल्यान उतरून वेतले 7 काळ तुज्या वयल्यान उतरून वेतले ताका 7 काळ म्हाका 8 म्हयने देवान दिले हे कामा विशयांत आमी केन्नाय विरोध उलयनाचो म्हणजे फुरफुरनाचो म्हणून शिकूंक म्हाका देवान म्हाका 8 म्हयने दिले हे वळखुंचे खातीर आनी सत्य सांगता त्या दिसा हांव खंयचे कंपनीत हांव गेलो उपरांत कोणा विशयांत शीण उलयलें ना या म्हज्या कामांत हांवें अनित केल्लें ना या अन्याय केल्लें ना सोरपण केल्लें ना या आळसाय केल्लें ना आनी कितें म्हणून अशें बरा गप्पे मारचे जावन दी कामां बरें वेगवेगळी करून घेवन मागीर फ्रेंड्स सांगता भोवंक वयचें जावन हे खंयचें केल्लें ना तेंचे सांगता हांवें सांगत धरलोय ना ते एका शिकवण्यांत ती शिकवण म्हण न्ही पूण देवान म्हाका ते एक जिणे मार्फत म्हाका परिवर्तन केलें असले एक संदर्भाक म्हाका व्हरून घेवन देखून आमकां कितें आमकां देवान दिलां पळय तातूंत आमी संतोश पावोवंक आमी शिकायचे भाव भयण केन्नाय आतां कितेंय देवान आमकां दिलां जाल्यार कितें आमकां दिलां पळय त्या पासून आमी अर्घ दिल्यार आसा पळय देव आनीकय बऱ्यांतले बरो आमकां दिवंक पुरो पूण ताजे विरोध आमी शीण उलयतना आसा पळय मागीर एका कंपनींत आनेका कंपनीक थंय समाधान ना आनेका कंपनींत थंय समाधान ना आनेका घरा थंय समाधान ना आनेका गांवांत थोडें सांगचें आसा न्ही गी कितें गांव बरो ना कोण बरें नात ती गाद आसा न्ही गी हांव बरो जाल्यार गांव बरो वय मू गांव बरो जाल्यार हांव बरो गी हांव बरो जाल्यार गांव बरो पयलीं हांवूय बरें जायचें मागीर सगळो गांवूय बरें जातलें घरूय बरें जातलें समाजूय बरें जातलें सभाबूय बरें जातलें सगळें बरें जातलें पयलीं हांवें बरें जायची आमी बरें नात देखूनच आमी अशें पुराय उलयता आनी जेन्ना आसले पुराय हंकाराची उतरां आमी उलयता आनी तेन्ना आमी आयकलें न्ही की भोव वर्तो देव अधिकार दिता वय मू आतां आमकां जायते अधिकारांक देवान दिला घेना जायते अधिकार आमच्या वयर आसात घेना आतां रायाचें काळ ना आसूंक पुरो पूण जायते अधिकारां देव आमकां दिला वय मू जाल्यार ती ओळ आमी आयकुया रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस 13 आनी ओळ 1 कितें सांगता तांचो पयलें हेडिंग आमी आयकुया रोमन्स चॅप्टर 13 वर्स 1 कितें सांगता पयलें हेडिंग आयकुया सरकारी अधिकाऱ्यांक विधेयपण कोणाक विधेयपण आमी केन्नाय दुसरे आसतात न्ही हो एक सरकार येवन घेना आमचे हालत पाड केले आमचे हे पाड केले मेहंगाई येयले पेट्रोलाचे हे सडले ते सडले म्हण केन्ना ताका आमी त्या देशाच्या मुखेल्याक आमी फुरपोरते आसा न्ही आतां देवाचें कितें सांगता आयकुया पयली आनी दुसरी ओळ कितें सांगता
हर एकल्यानं आपणा वयर असलेल्या अधिकाऱ्यांक खाल जायचे कित्याक देवान दिल्याशिवाय खंयचोच अधिकार ना. त्याला नेबुकदनेझरायानी सांगले न्ही की देवान दिल्ल्याशिवाय खंयचोच अधिकार ना. देवान अधिकार दिवचे देवान ते जावन आसा. आणि आता अधिकार चलयतात तांकां देवानच त्या जाग्यार उबारलेले म्हूण येत. कोणान उबारला खंय? आमी सांगता EVM हॅक केला, वोट चोरी केला आनी कितें केला तें केला. तांकां देवानच दवरला म्हणून देवाचे तर सांगता. आनी कित्याक देवान तांकां दवरला जाणात की कित्याक म्हळ्यार आमी देवाक अविश्वासी जाला त्या देखून तसले एक खोट्यांच्या अधीन देवान आमकां घाला. आज जावंक पुरो आमी न्ही आसूंक पुरो पूण ह्या देशाचे जायते लोक तातूंत क्रिस्तांवूय आसात. जायते लोक खऱ्यांनी जर देवाक वळखनासतना परके देवा फाटल्यान ह्या देव न्ही जाल्या फाटल्यान ताणें वचून आसात. ह्या देवाक विश्वासी नात देखून असल्याच्या खोट्यांच्या नाश्त्यांच्या अन्याय करतलांच्या हातान देवान आमकां आज घाला. फाटले 11-12 वर्सां कित्याक आमी अशे कश्ट नासतात म्हळ्यार ह्याच कारणा खातीरच आमी अन्याय करता देखून आमचे परस व्हडलो अन्याय करतल्याक देवान आपण हाडला. आमी फटी मारता देखून आमचे परस व्हडल्या फटी मारतल्याक एकल्यान दवरला. आमी आज अशें करता देखून स्वरता देखून आमचे परस व्हडल्या स्वराक देव आपूण हाडटा. हे देवाचें एक मांडवळच ते जावन आसा. देव बऱ्या अधिकारांक दिवंक तो शकता पूण कित्याक दिना गे म्हळ्यार देव मनीस देवाक विश्वासी नात देखून. मनीस देवाक विश्वासी नासल्या टायमार असल्या खोट्या अधिकारांक देव तांचे मार्फत तो आमकां सुदरोवचे खातीर या शिक्षा दिवचे खातीर तांचे मार्फत हे जावनचें काम जावन आसा. तुम्ही जेरेमियाच्या बुकान तुम्ही वाचले जाल्यार एका जाग्यार देवान ते नेबुकदनेझराय अशें तुमी आयकलें न्ही. तेच नेबुकदनेझरायाक म्हजो सेवक म्हूण सांगला. ताणें म्हजो सेवक नेबुकदनेझराय म्हूण सांगला. देवान सांगलें उतर. खंयचे प्रवादक न्ही इस्रायल पद्दतीच्या दुस्मनाक सांगलें उतर जावन आसा हो म्हजो सेवक. कित्याक म्हळ्यार हांवें फरमायले प्रमाण ताणें केलें. म्हज्या लोकांक कश्ट म्हळ्यार ताणें कश्ट दिले. तांकां बंदडान घाल म्हळ्यार बंदडान घाले. ताका गुलामपणांत व्हर म्हळ्यार गुलाम ताणें म्हजी उतरां आयकलीं. लोक म्हाका आयकना म्हूण घेवन देवाची तित्त खंत न्ही गे. मागीर हांगा पाठय इजायाचो बूक हांव 1 आनी 2 आनी 3 कितें सांगता. आयजाया चॅप्टर 1 वर्स 2 to 3 कितें सांगता. देवाची खंत पळया, देवाची एक बोव पळया कितें सांगता देव. आकाशा आयक पृथ्वी कांदी कित्याक सरस्पर उलयता. हांवें पुतांक वाडयल्यात आनी तांकां वागयल्यात पूण ते मुझे विरोध उपराटल्यात. पाडो आपल्या धन्याक वळखता. गाडू आपल्या धन्याची खावण वळखता. पूण इस्रायल वळखना. म्हजे परजेक समजना. म्हजी परजा म्हजी भुरगीं हे क्रिस्ताचे म्हणले इतले लोक म्हजी आयकनात न्ही गी. इतले लोक म्हाका आयकनात न्ही, म्हाका वळखनात न्ही गी. ती म्हाका विरोध रावलात न्ही गी. त्या देखूनच देवान असले अधिकाऱ्यांक उबे करून तांचे मार्फत आनी कोण तांकां खाल जायना तो कितें सांगता देवाच्या विरोध वता म्हूण सांगता. वय दुसरे वळ आयकूया देखून अधिकारा विरोध चलतलो देवाचे मांडवळीक विरोध वेता. तुम्ही अधिकारा विरोध गेल्यार तुम्ही देवाच्या विरोधच तुम्ही गेल्ल्या बरे. कोणी तो जावन दी, ऑफिसान बॉस जावन दी, या वाड्यांत गुरकार जावन दी, इगाजीन फिरगाजींत याजाक जावन दी, या एकलो पंचायतीचो अधिकार जावन दी, या देशाचो अधिकार जावन दी, या आमच्या राज्याचो अधिकार जावन दी, कोणी ते जावन दी. तांकां सांगता की आमी खाल जायचे म्हणून सांगता. देवाची उतारां सांगता कित्याक आमी देवाक खाल जावंक सुकल्या देखून असल्यांच्या नश्टांच्या हातान देवान घाला पूण तांचे मग तुमी खाल जावंक कसा. टॅक्स दिवचे भशेन थोड्यान चोरी करतात न्ही तेच ते बरयला तातूंत 6 आनी 7 कितें सांगता. सॉरी 12 आनी 13 6 आनी 7 कितें सांगता तातूंत. आनी ह्याच कारणा खातीर तुमी सूंक फारीक करचें. सूंक म्हळ्यार टॅक्स फारीक करचे. कित्याक सुंकागार देवाचे सेवक. पळय सुंकागार देवाचे सेवक खंय कशें बरें उतरां सांगल्या पळय. हांगा आमी वेतना हेजे माडी हांगा मेळटा न्ही टोल गेट थंय बसून आसले परत देवाचे सेवक खंय प्रेज द लॉर्ड सांगून आसा हांवें मुखार. पळय देवाचे सेवक सूंक वसले करतले देवाचे सेवक. देवान विंसूंक ना गे ते लेवीक विंसूंक ना गे जाक्यावाक विंसूंक ना गे माथ्यावाक विंसूंक ना गे ते पण देवाचे सेवक. थोड्यांक सवाल आसा गे 10 ते वांटो दिजे गे म्हणून घेवन देवान सांगला टॅक्स येते दिजे म्हणून सांगला. चक्रवर्ती दिया देवाचे देवाक दिया. खंयच्यान ते आमी फुरफुरोंक ना गुणगुणोंक ना विरोध उलोवंक ना. आतां वेळ जावन गेला आनी कितें जायते सांगूंक असले मुखार आयकूया. या 7वी वळ आयकूया तातूंत देखून हर एकल्याक ताचे ताचे देवे फारीक करा. हे गरजेचे जावन आसा. हर एकल्याक ताजे ताजे देवे तुमी फारीक करा. कोण ते जावन दी ल्हान जावन दी व्हड जावन दी बायल जावन दी बायलेचे देवे घोव जावन दी गोवाचे देवे या भुरग्यांचे देवे आवय बापायचे देवे आनी आत्मी बापायक ताचे देवे या हेर भावार्थी लोकांक तांचे देवे अधिकाऱ्यांक तांचे देवे याजकांक आनी कितें
गुरकाराक जावन दी या प्रतिनिधी जावन दी कोण ते आसा तांकां तांचे देव ते फारीक करा कितें ते देव जावन आसा मुखार आयकूया सुंकवा तिरवो जावं मान मर्याद मान या मर्याद जावं वा गौरव जावं ताचे देवे ताका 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 दिया एक गौरव दिवचे एक मान दिवचे एक मर्याद दिवचे एक सूंक दिवचे हर एक तांचे देवे ते देवाच्या भुरग्यांक दिवंकूच आसा आनी इतले पुरो आयकल्या उपरांत म्हाका जायल्या प्रमाणे जियेतला निमाणी एक वळ आमी आयकूया प्रोवर्ब्स चॅप्टर 29 वर्स 1 मणी बूक हांव सर एक 20:9 आनी वळ हे कितें सांगता इतले पुरो आयकल्या उपरांत म्हजे हांकार सोडिना म्हजे गर्व सोडिना म्हणटला की देवाची तर कितें सत्र दिता सूख दाखोवन दिल्या उपरांत आपले काळीज धारण करता तो मनीस अचानक मोडून पडतो अचानक एक्सिडेंटली तो मरून पडतलो आनी ताका वखद मेळचे ना आनी खंयच्या वखदा वरवीं खंयच्या आस्पत्रे वरवीं खंयच्या डाक्टरा वरवीं तो बरो जावचे ना खंयच्या सेवका वरवीं तो बरो जावचे ना सूख दाखोवन दिल्ल्या उपरांत तुमी वळखनात हांकार दाखयतात तुमी अचानक मोडून पडटले देखून आनी मुखार हे हांकार नाका हे गर्व नाका आमची जिणी कितें देवाची पदवी कितले ताचें वर्थ सामर्थ्य कितलें तें आमी जाणा जावया तो कितले दयाळ्यान आमचे नीत चलयता कितले मोवळ्यान तो आमचो मोग करता त्याच प्रमाणे तेच दयाळ्यान तेच मोवळ्यान त्या देवाक आमी विश्वासी रावन कालतेपण जिवन ताचे आशिर्वाद ताचे पासून जोडूंक आमी मुखार सरया बापाचे पुताचे आनी पवित्र तुमचे नांवी आमीन.